हे अनडिस्प्युटेबल अनक्वेश्चनेबल फॅक्ट म्हळ्यार विशय आसा. रक्षण आस म्हणून आमी बसून आसात. जालें की आमी लोकरुडेन तूं देवाला मागून घेतात की देवा रक्षण कर, बरें कर, हें कर, बरें केल्लें आसता आनी आमकां हें गुत आसा. सहज प्रमाणे आमी केन्ना लोक म्हणटात कशें आसा रे तूं म्हणटात, दिसता न्ही तसो मात बट औपचारीकता एक फॉर्मेलिटी कशें आसा रे आनी कशें आसा म्हणून एक वगळता पुरो गुर्तुरता तागेलो प्रॉब्लम जालें की तो घेता तशें देवान रक्षण आस म्हणून पुरो लोकांक गुत आसा. जाल्यार खंय जालें म्हळ्यार मनशाचो स्वभाव मागच्यो निरंतर मागचें एक काम तें गेले गेले कडेन मागचें देवळां गेलें आनी थोडो हाड म्हणटा आनी खंय गेलें थंय म्हण हें स्वभाव जालें म्हणून ते असले एक वृत्ती आमगेले उणी जावपाक. सो देवाले कसं मागता की म्हळ्यार उणी कर म्हूण न्हय, नाश कर म्हणटा. चारूय दिकांनी बंधनां मायेची. देवान बंधन घालें की आमी घालून घेतलें. बंधन कोण घालें? आमी घालून घेतलें. कोण सोडून घेवपाक? देव कसं करता? सो कोण काळका वता ताणें उजवाड सोदता. कोण बंधन घालून घेतलें ताणें बंधन ताणें सोडून घेवपाक आनी देवान परत वेवस्था केलें तुमकां. ह्या वेवस्थाचो उपयोग करून घेना ती म्हळ्यार कशें जालें गव्हर्मेंट स्कीम आसता पळय परत बशील कडेन खंय खर्च नाका ताका ही वृत्ती प्रत्येक कडेन आमगेलो सूट जाल्यात. प्रपंचान जाल्यार फुकट मेळटा, अध्यात्म जाल्यार कश्ट करनासतना मेळटा ताका, पांय पडले तशें मेळटा तें जायना तांकां. मागशें परत पळयलां न्ही देव प्राप्त कितले वर्स खंयचे टायप तपस केली. एक पांयार राबून खाली वायू स्विकार करून एक जेवण करून स्टार्टींग मागीर चवेना खाली हें खंयचें फल पुष्प मागीर पत्र खाली पानां घेवन खावन आनी शेवट उदक हें परत साधन केलें. आज आमी एक दिवस उपास केल्यार आतां अष्टमी उपास म्हळ्यार हें डिटेल वचनाका शिवरात्री उपास म्हळ्यार आनी तो मुद्दाम पळया द क्वॉन्टिटी ऑफ फूड यू टेक न्हय खंयच्या एकादशी की खंयचे उपास दिवस डबल आसता. पळय की न्ही हय म्हणलें हो खंयचो उपास आमगेलो. आतां तुमी 1000 गटले वर्स तपश्चर्या करता सोडा रावण आनी कोण कोण केलें हें साद्य ना आमगेलें. बंधन मायेचें म्हणटा ती माये कोण म्हणून गुत आसा तुमकां. मायेचो प्रकार कसो म्हणून गुत आसा हें परत देवाचें टेम्पटेशन म्हणून गुत आसा. रियल न्हय म्हणून हिंवें गुत आसा आमकां जाल्यार तुका ताचे फाटल्यान आसा. ताका कारण द रिजन बिहायंड दीस इज तो मनीस कसो म्हळ्यार फॉरगेटफूल तागेलो नेचर नेक्स्ट क्षण विसरता. म्हण देवाली ती मायंड तशी आसा की तें मायंड तागेलें स्टेबल ना. स्टेबल मायंड आसल्यार हें ताका कसो पळय विचार चेंज जायना तागेलो. म्हण कोणालें मन घट्टी आसा तें मागीर कांय करना तो म्हणटा हांगा लायलो उपयोग ना म्हगेलो खेळ चलना म्हणून माय कोणा खेळयता म्हळ्यार मायंड कोणालें स्थिर ना. सो ताजे कसो प्रथम आमी कसो करता म्हळ्यार मायंड स्थिर करता आनी जो पर्यंत तुमगेलें मन स्थिर जायना तें मन स्थिर जावपाक तुमकां कसो करता म्हळ्यार एक पॉयंट एक तत्व एक गुरू एक देव हें प्रसंगात आसा. आदी सकाळीं आमगेलो अभिशेकाक येता पळयल्यात तुमकां तो हांव यात्रेक गेल्लो म्हणून गुरू काणयेक म्हणटा नाल्ल आनी पयशे दवरले दिवचे आयलो म्हणून ते म्हाळशेक अर्पण कर. आतां कशें आमकां एक प्रत्येक अशें एक अवकाश संदर्भ आमी ताका ज्ञान दिवका मागीर ताका म्हळें आतां तूं एक मनुश्य म्हणल्यार स्वभाव आसा थंय एक वचून येवं हांगा येवका म्हणून अदनात आनी वचका म्हूण ना तुवें पुराय वचनाक म्हळ्यार तागेलें मन घेना तें ताचे खातीर म्हळें खंय एक वचका म्हण एक वगळ वचून यो फायनल कसो करता म्हळ्यार तुका कुलदेव म्हणलें आसा दत्तात्रय म्हण तूं आराधना करता आसता इतलें केल्यार खूब जाता.
खंयचे प्रकार आमी अज्ञान आवड निर्माण करून घेतले ते ज्ञानवर्ण प्रकाशान ते आवड कळचून घेवपाक तें हें करता. आनी सर्वे सादारण मनशाक खंय जाता म्हळ्यार हे मायेचो प्रभाव अशें आसता तो भायर वयच्या भायर कशें ताका भंय एक आसा, पाप प्रज्ञेक आसा आनी पाप प्रज्ञेक म्हत्वाचें कारण आसता तें कर्ण कशें जाता की ध्यानाल कशें जाता. सिंपल एक उदाहरण सांगता म्हळ्यार हें 2-3 वेळा हांव सांगलें आसतलें. आनी पंढरपूर गेल्ले सुमार लोक आसले आमगेले. तांकां आमगेलो पंडीत संजय थंय आशिल्लो. पांडुरंगाक दर्शन जालें आमी रुक्मिणीला येता आनी त्या भटान तें कशें केलें की म्हळ्यार एक नाल्लाचेर घेवन बसला थंय. कोण कोण वतना एक नाल्ल काडटा ते रुक्मिणील्या चरणाक खंय दवरता. आशिर्वाद म्हणटा देव. लोक भिवन कशें करता म्हळ्यार तेन्ना नाल्ल म्हाका 3-4 रुपये आशिल्ले. कोण 15 दिता, कोण 10 दिता, 12 रुपये पयलीं वसूल करता आशिल्लो. कडेन हांव लायनीर आयलो. देवील आशिर्वाद मेळ्ळो. तुका सांगलें की म्हणे तुका देवान सांगलें की म्हणे पळोवच लागला. हांव म्हळें म्हाका घे म्हणून सांगिल्लें ना म्हळें. म्हाका सांग काय कळयलें तो संजय थंय मातशें रावलेलो 500 लोकां मागचेर. हांव ताका घेवं नाकात म्हणें परत कपट घे म्हणून काडलें. माय कशी एक प्रभाव कशें आसा म्हळ्यार 4 लोक हागल पळयले ताणें भिलो. हांवें सांगलें ताका घेवं नाका भिवन दूख पयस काडलेलो. हें मायेचे खेळ अशें आसा ताका हें गोच आसा सांगिल्लें आसा. आतां परत संवसार परत कसो म्हणून गोच आसा आमकां जाल्यार तेच्यान आकर्शण. आतां कशें उदाहरण दिलें तशींच आमगेली एक गती आसा. थंय आतां कोणाक धरून उपयोग ना. ताण केल्लें हाण केल्लें जल्मा आयलो कोण आतां आमीच न्ही. आमगेल्या कर्मा प्रमाण आयले. हें परत बांदून घेतलेलें कोणें आमीच. आमगेल्या कर्मा प्रमाण घातलें. कोण सोडून घेवका आमी सोडून घेवका. सो हांगा ओगीची देवा कापून हें करून देवा त्रास दिवना आमी. हें सिंपल ज्ञान तुमकां आसात. हें तुका शिकलेंच आतां खंय म्हळ्यार आमी अज्ञानान केल्लें आतां ज्ञान आमकां मार्ग मेळ्ळा तांचो निवारण करून मुखार वचता म्हणून. आनी ताजे खातीर देवान परत वेवस्था केल्या न्ही. काय म्हळ्यार आतां खंय म्हळ्यार आमकां कसलें करचें नाका. परत फुकट जावता सुलभ जावता फुकट आनी सुलभ हें दोन मनशाल वृत्ती जाले आनी मुखार शिंत येता. म्हणून कलियुगांत ताणें कसलें म्हणटा म्हळ्यार देवान पयलेंच विचार केलो हे तपस बिपस करतलो लोक न्हय हे म्हूण ताणें कशें केलें रामनाम म्हणटा बरो म्हूण. राम नामस्मरण कांड दिता चेंज केलें म्हळ्यार देवाक मेळ्ळें तर ताका प्रश्न खर्चा प्रश्न येता. आनी कसं म्हणटा कॅल्कुलेशन येता टायम अफेक्ट करता. टायम ना म्हाका अशें पळय म्हणटा. हे टायम ना म्हणटा ती नॉट एक्सेप्टेबल. हें स्विकार करचें साध्य ना. बरें आतां एवरेज तुमी घेया. कोण 5 घंटे उठता कोण 6 घंटे उठता आनी रात्री 10 घंटे 11 तांगेले ते अभ्यास. सो मिनिमम तुमी 18 तास जागरण उरता न्ही. 18 तास उरता की ऑन एन एवरेज. म्हळ्यार एक्झॅक्ट अशी स्केल लावन न्हय हियर एंड देर अर्द घंटा तें बरें. 18 तासाक कसं करता तुमी खंय करता 18 तासाक खंय तरी करच पळय न्ही तूं. ताणें तो प्रपंच कितलो करता आनी देवाक कितलो करता. प्रपंच कितलो करता चड करता. कितलो करता प्रपंच 18 तास चड 1.5 तास. आतां प्रपंच करच्याक तुमकां 17 तास 16 तास आसा. देवाक करतना टायम ना म्हूण तुमी आतां ही रॉंग प्रायोरिटी म्हणटा. प्रायोरिटी खंय दिली प्रपंचाक प्रायोरिटी दिल्या. प्रपंचाक तुमी प्राधान्य दिलें म्हूण तुमी कसं म्हणटा ती टायम ना. आतां हांव म्हणटा टायम ना म्हूण. टायम कसो म्हाका ना की म्हळ्यार प्रपंच करचो म्हाका टायम ना. आतां म्हगेलें पळय म्हाका टायम ना जाल्यार कशें काय म्हळ्यार आतां म्हगेलें पळय तुका म्हाका दिसता तें स्वच्छ करता तें समज दवरता म्हूण टायम ना. तें करता बसलें म्हगेलें हें उरता. तर 2 प्रकार लोक हाका टायम ना कसो म्हळ्यार ताका प्रपंचान तूं काम करता आनी तूं थकवता टायर्ड जाता.
अनेकल ताका जप तप साधना तें काम करता तांतूच सगळें काम करता ताका टायम म्हणून हे टायम ना टायम मेळटा तेन्ना करता श्रावण म्हयने हो कार्तिक म्हयने हो मार्गशीर म्हयने हे परत चलना ते कोणाक टायम लागला म्हणून ते म्हणटा ते आत्ता आसा तें कोण थोडा हे क्षण तुमकां आतां आसा सो बुद्धवंत मनशान कसं करता की म्हळ्यार म्हूण ताका म्हणटा की प्लॅन करून कोण अध्यात्म येवचें येना खंय थोडे लोक प्लॅन करता घरा प्लॅन करता न्ही तशें करचें ना हांव तें अशें करून येतालो तशें करून येतालो प्लॅनिंग हांगा चलता न्ही हें परत खंय जावं म्हळ्यार अकस्मात जावं काय विचार आयले तशें तुमी कार्य लागता नाजाल्यार होड जावं तें होड जावं आनी कसं जावं तें परत जावचें पडचें न्ही काम क्रोध राग द्वेष पळय आमगेलो विकार हे कोणाक ना म्हूण ना तुमी एक वेळ एडमीट करता म्हाका राग येता म्हणून खूब येता म्हणटा म्हाका राग हाडो नाका म्हणून खूब येयले कसं म्हणूंकूच ना तुका हे शब्द येवं आशिल्ले एक्चुअली राग कोप म्हणून शब्द येवं द्वेष शब्द येवं अद्वेष कोणाक करता तुमी श्रीहरी देव सर्वांत आसपय न्ही सो थंय द्वेष केलो कोणाक द्वेष केलो तुमी देवाक द्वेष केले बरें जाता हें तुमी फंडामेंटल ट्रुथ आसलें हें रियलायज करून घेवपाक अनेकल्याक द्वेष केल्यार देवी द्वेष केल्या बरीच अनेकल्याक द्वेष केल्या की तें हरी द्वेष केल्या बरें जाता म्हण ताका म्हणटा सर्वाला प्रेमार उरा तुम म्हूण खंयचे कॉम्प्लेक्स हाड नाका तुमी हांव बैल हांव सकल ते जाती गीत प्रश्न येना सर्वांक सृश्टी केलो कोण एकलोच सो तांकां सगळे गुणधर्म स्वभाव प्रमाणे जातकी आनी कसं ते परत देवान घालें आनी ऑन द कॉन्ट्ररी आमकां पिटे म्हळ्यार तांकां दया येवपाक तांकां बरें पाप ते हे अवस्था पडला न्ही अज्ञानांत आसा न्ही आमी हेल्प करता असले विचार करून आमी करता तें आमगेलें हें ना थंय अभिमान आत्मस्तुती परत आमगेलें परत हांव हांव म्हणू आतां संभाशण तुमी एक ऑब्जर्व करता करपाक मुद्दाम पळयात तुमी खंयचे तरी एक अननोइंगली दोगलो पळयात तुमी आनी खंयचे मनीस कितले वेळा हांव हांव म्हण येता पळय आं येत न्ही कितें मस्त वेळ येता म्हळ्यार हांव म्हण कितलो खंयचें पोजिशन दिलें पळय ताका हांव हांव पूण ताका म्हणटा की हांव आसलें तुमी कशें करात तूं तूं म्हण येवंक प्रत्येक आमी कृष्णार्पण म्हणजे कारण म्हगेलें कसं न्ही हें देह तुमगेलें न्ही आनी हें परत तुमगेलें कसं न्ही हें देह तुमगेलें न्ही देणगी कोणाली देवाली देणगी आनी देवाली देणगी कसले यूज करता ते देवाकच यूज करता सो केन्ना हें देह तुमगेलें स्वता तुमगेलेंच न्ही तुमी तें देहान कसं संपादन केलें तें तुमगेलें न्ही म्हण ताका अशें सांगिल्लें आसा आमकां उपदेश दिला जाय जाल्यार तितलें घेया जेवण खाण परत जाय थोडें परत मिनिमम जाय न्ही आमकां तितलें पुरो ताजे भायर वचनाका तुमी सो प्रत्येकान आतां लिमीट घालून घेवका कितली आस्ती करता पयशे आसा म्हण जाग घेता अशें न्ही आतां आमकां सांगलें पयशे कसं करचें थंय एक जाग घे आनी कोण भांगर रेट चडटा भांगर घेवं तें केन्ना तेका एप्रिशिएशन म्हळ्यार वयरी वचता ग्राफ सकयल येना देवाल करता म्हण खबर वाडोवपा म्हण येना जागे घेवचे करता तुमकां कळ्ळें व्हड घर बांदतात 4 बेडरूम घर बांदता येता 4 तास करता म्हळ्यार विचार येना आमकां थंय रॉंग प्रायोरिटी म्हणटा न्ही आमी कसं एक प्रायोरिटी केल्या पळय तें परत चुकलें म्हळ्यार ऑर्डर आसा पळय खंयचे ऑर्डर आमी फिक्स केलें तें चुकलें सो हांगा आमगेलें प्लॅनिंगांत फस्ट कोण येवपा म्हळ्यार देव येवं थोड्या लोकांक पळोवपाक तुमी देवाल घर बाथरुमा वयरी किचना वयरी जाग ना मॉडर्न तुमकां जाग्याचे बट इवन देन देवाक जाग दिवका म्हूण मनांत आसलेली ताका तुमी दिवच्या येता जाल्यार आमकां संवसाराक आमकां जाग पावना देवाक खंय सो देवान दिल्ले जाग्याची देवाक जाग ना हें घर दिल्लें कोणें देवान सो ताका थंय ताका जाग नासलेली आमकां जाग कसो जाय अर्पण करितला भक्तिभावाने मनांत पूजन फल फुलाने काणू घेऊन भक्ताली याचना
सो मनशाक जन्म म्हणणे एक यातना आहे. म्हणून चढ पडे येता रडता येता यातन थंडन स्टार्ट जाता भायर आयल्यानंतर. आणि तुम्ही ऐकलं असाल चढ पडता म्हणत काय देवा लगी कृष्णा लगी कंटिन्यू संभाषण चालूच रे तांगेलें देवा लागी चढून वाले देवा जे कोण म्हाका भायर काडलं आनी हांव तुका निरंतर तुगेलें स्मरण करता म्हणून. आनी भायर आयल्या नंतर प्रपंच आसा पळय तांत पडल्यान देवा विसर. सो आदी हे मनीस केन्ना प्रपंच येता एक्चुअली हें औशल गर्भ म्हणून देवलोक. देवलोक असेल थंय देवाला उडक आसता आनी भायर आयल्या नंतर मनुष्य लोक मनुष्य लोक आयल्या नंतर मनुष्य स्वभाव विसरता आनी त्या लोकांना पळयता तशें करता इमिटेशन. आनी आदी अनफॉर्च्युनेटली गूड थिंग्स आमी डोंट इमिटेट. अनुकरण करनात बरें आसलें वायट आशिल्लें कुडलें येता. तो पळयतलो हें करता भागवत आसा तें बूक घेता तें आमचें ना. पण ताका तें होडकार आसा ताणें असं भांगर केलें ताणें इतलो खर्च केलो आमी तागेलो कितें खर्च केलो का असो पयलो विचार येता. सो असल मनुष्य कशें उद्धार जातलो प्रपंचान. तर ते तुमगेलो उद्धार तुमी करून घेवका. कोण करून घेवका ते तुमीच उद्धार करता आनी ताका देव कारणीभूत न्हय. आनी देवान तुमकां परत वेवस्था करून दिल्या बुद्धी दिल्या जाग दिला स्थान दिलें आनी गायडन्स दिलें योग दिला. आनी आमगेले बरेचशा लोकांक कशें म्हळ्यार घरच्या लोकांक सपोर्ट आसा आमकां. आमकां कितल्या लोकांक परत सपोर्ट आसा कोण विरोध करतले कमी आसा. मागीर थंय एक दोन आसतले आनी ते विरोध करतले फुडले वताचे वयर. देवान थंय वेवस्था केलें तूं कोणें तरी ब्रेक करता आसल्यार तो म्हणटा हांगा यो तूं म्हणून ताका वयर घेता. हें आमी हें करचें न्हय तर देवान ती वेवस्था करची. सो आमगेलो जिवनाचो उद्देश कसो म्हळ्यार देव कोण म्हणून परिचय करून घेवका. आतां देव कोण म्हणून आमकां तुमकां टोटल परिचय जालना जाल्यार की कोणाक तरी इतलो गोत आसा आमकां देव व्हड देव पॉवरफूल देव कसो नाही करूं शकता इतलो गोत आसा. तो कितलो महान कितलो व्हड म्हूण आमकां गोत ना. आनी कोणाक देव कोण म्हणून कळ्ळें तो देव जाता. आतां 100% मार्क्स घेतले म्हळ्यार तुमी एक ज्ञानी जाले म्हणून जालें. टेस्ट केलें कोणें आलें नाही पास जालें म्हळ्यार कशें तुमकां तें मेळ्ळें. तशें कोण देवाक परिचय करून घेता कोण म्हणटा की परत देव कोण म्हणून म्हाका कळ्ळें ताणें तो खंय जाता की म्हळ्यार तो देव जाता. जाल्यार तसो लोक कमी म्हूण देव कळ्ळें म्हूण कोणें ना. म्हूण देव कोण म्हूण ताका गोत आसता देवाक गोत आसता आनी मनशाक कांय कळना. सो आमी केन्ना प्रयत्न करचे परफेक्शन म्हणटा न्ही टुवर्ड्स परफेक्शन. जाल्यार तें कितलो परफेक्शन जाता आनी हांव म्हणलें मातसो चड तुमकां हें परत लोकांक ज्ञानी लोक अभिप्राय इतल्या अवतारान तूं परफेक्ट म्हणलें दोनीच 100% परफेक्ट म्हणल्यार कृष्णा डिट्टो नारायण अवतार विष्णू अवतार. आनी रामाले अशी ऋषिमुनील अभिप्राय की 5% कमी आसा 95%. आतां कशें ताणें लायलें बट आमी एक्सेप्ट करता ज्ञानी लोकांक अभिप्राय तो तांकां वयर सकयल म्हूण न्हय. आतां तुमी कितलो आसतलो परफेक्ट तो 95 जालो 100 तुमी कितले आसतले नाही सांगा कसं म्हणून नाही खंय तरी गोत्तर का नाही तुमकां हां म्हटल्या बरें कितले 20 असं हां कितले आसतले नाही सांगता तुमी गोत नाल्यार तुमी कशें पास जातले. तुमी खंय आसा म्हूण तुमकां कळटा न्ही. आतां तूं खंय आसा म्हूण कळना प्रोग्रेस कशें करता तुका कळटा न्ही कितले आसा म्हूण कितले आसतले नाल्यार तुमी मुखार कशें वताले मुखार वचचें ना तुमकां. तुमकां आतां खंय आसा म्हूण तुमकां कळना जाल्यार मुखार वचचें कशें कितले तुगेलें कसो नाही आसता. आतां पळय 100% खंय आनी 5 की 10% खंय. सो आमी 5% आतां 100%ला कशी वळखून घेताची परिचय जायना आमकां. आतां 100% जाल्यार मात्र ताका परिचय जाता. तशें आमी म्हणटा तुमी परफेक्शन म्हणटा कंटिन्युअस प्रोसेस म्हणटा. एक दोन दिवसान जायना जन्म जन्मांतर साधन करता पडटा. आतां आमकां सांगता पूजा केली हें केलें भजन केलें परत सांगता जालें म्हण
आनी तुमी आनी एक लक्षांत दवरला, स्वप्न जालें हें जालें म्हणटा ती कसालें प्रयोजन ना. प्रयोजन म्हणजे इन द सेन्स तर प्रगती है नहीं, तुमके एक इंडिकेशन सिवत है भारी यहाँ दिसलें त्या दिसलें म्हणून तुमी लेखा नाकाची. फायनली केन्ना गुरू सांगच पडया तेन्ना मात्र तुमी एक्सेप्ट करता. नाजाल्यार तुमी इंडिपेंडंट तुमकां स्वतंत्र कसन जाता त्या कसले वॅल्यू ना. तें कसन दाखयता की तुमी करेक्ट मार्गार आसा म्हणून दाखयता. अदर्स आमकां पुराय मेळ्ळें अशें म्हण न्हय. सो आमी जिवनांत देव कोण म्हणून परिचय करून घेवका. आमकां व्हड म्हणून गोत आसा, तागेले शिवाय गती ना हें बी आमकां गोत आसा. म्हण तागे पयले लोक संवसारान तागेले मागचे परत पडले. सो देवान हें शरीर म्हणून आमकां दिलें. पयलीं म्हणल्यार असं मनुश्य जल्म दिलें, तांतू एक शरीर म्हणून दिलें. आनी त्या शरिरांत हृदय म्हणलें कसं, मन म्हणलें आसा. हृदयांत 101 नाडी आसता. कितली नाडी? 101. तांतूंतल्यान इडा, पिंगला आनी सुषुम्ना ब्रह्मनाडी म्हणटात. इडा 50, पिंगळा 50. इडा कितले? 50. आउट ऑफ 101 101 50 इडा 50 म्हळ्यार ह्या वटेन 50 ह्या वटेन 50. आनी सेंटर ती खंयची देव ब्रह्मनाडी म्हणटाची. आनी जीव वतन ते ब्रह्मनाडी मुखांतर वचता. मनीस जीव पडत तशी वचना नॉर्मली. सो खंयच्या मनशाला जीव ब्रह्मनाडी मुखांतर वता, ब्रह्मरंध्र म्हणटा आमी, ताका मुक्ती मेळटा. आनी सादारण लोकांक मुक्ती मेळना, खंय म्हणटा तागेलो जीव अशी तशी वता. सो एनालिसीस कशें केलें म्हळ्यार हें तुमकां योग याग हाजेर साधन करून घेवका पडटा. आनी खाली तुमी हे इंटेन्शनान योग केल्यार जायना तें. हें खर्च जायना. आनी गुरू मार्गदर्शन प्लॅन जर सांगू न्हू, आतां गुरू जर मार्गदर्शन गुरूली इच्छा आसल्यारी हें अवश्य करना ताका. खंयचें साधन खंयचें आसन करता म्हूण नाका. आमगेलें मस्त उदाहरण म्हगेलेंच कोट केलें हांवें. हांव खंयचेंच पुरा साधन आसन पुरा केलें नासलें. गुरू मन आयला पुरो की हाका तयार करता. गुरू संकल्प पुरो, गुरू मन आसल्यार पुरो. पुरो फायनल कशें म्हळ्यार हें कंट्रोलिंग पॉयंट म्हण आसा गुरू. आनी म्हगेलो अनुभव सिद्ध. सो गुरू प्रसन्न जावका. गुरू प्रसन्न जालें सर्व साध्य आसा. आनी तो गुरू सादारण प्रसन्न जायना. प्रसन्न जायना कशें लायक म्हळ्यार आमगेलो तो मूल वृत्ती आनीक चेंज जायना. आमगेलो मूल स्वभाव आनीक चेंज जायना. तो जो पर्यंत तुमगेलो मूल स्वभाव चेंज जायना गुरू प्रसन्न जायना. म्हूण गुरू कसन दिल म्हण तो खंय ते लंच थंय चलना, लंचावतार थंय चलना गुरू लागीं. तागेलो एक भक्ती अवतार चलता तागे लागीं. तागेलो सेवा अवतार चलता आनी खंयचे तागे लागीं चलना. तर तुमी प्रयत्न करता गुरू मार्गदर्शनारी. ताजे खातीर आमकां शंकराचार्य, मध्वाचार्य, रामानुचार्य, रमण महर्षी पुरा लोकांनी वांटो केले. कशें कशें साधन करता, कशें तुमी हें प्राप्त ब्रह्म म्हणलं वस्तू कशें प्राप्त करून घेवका. आनी तांणी सांगिल्लें मार्गदर्शनारी आमी मुखार गेल्यार पुरो ती प्राप्त आमकां जाता. तो ब्रह्म म्हणटा ती निर्दोश म्हण, दोश ना ताका. अप्प तिरुपती निर्दोश जालें म्हणटात. देवी म्हाळसा नारायणी निर्दोश जालें म्हण. पळय देवाला खंयचे दोश ना म्हूण ताका देव म्हणटात. दोश आशिल्लो तो देव जायना. आतां आमकां देव कसो आमी कसो देव जायना की आमगेलो दोश आसा. देव दोश केन्ना वता तेन्ना तुमी देव जाता. आतां मातशें देवा देवा म्हणटात, देव न्हय तो. रुढी प्रमाण देव म्हणटात. देव जायना तो खरो म्हणटा तागेलो पुरो आसना हें देवा लागीं. असो पुरो कळटी गूण आसा. कळटी गूण आशिल्लो देव कशें जातालो जाल्यार हांगा तशें ना. परिपूर्ण सद्गुण परिपूर्ण पुरो संपत्ती, ती संपत्ती देवाला आसा. सद्गुण संपन्न आसा पळय ती संपत्ती आसा. सो निर्दोश ब्रह्म सर्वांत आमी पळोवंक. पळयतना आमकां तागेलो तो दोश दिसता. म्हळ्यार ब्रह्म दिसना आमकां, तो व्यक्ती दिसता. तागेली जात दिसली आमकां, ते गांव दिसलो की तागेलें एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन पयस हें परत दिसना एक्चुअली.
ताका भ्रमच दिसता, सर्वांत कशें दिसता ताका भ्रमच दिसता. म्हळ्यार सर्व प्राणी बद्दल ताका अनुकंप उरता. देव कशें पळय सर्व लोकांक रक्षण करता, सर्व लोकांक वेवस्थीत करता, तशें मनशाक साधन कोण करता ताका तसो एक अनुकंप सर्व बद्दल उरता ताणें. आज प्रपंच आयल्या नंतर आमकां अनेक प्रकार संबंध जाल्ले आसा. ताका ऋणानुबंध संबंध म्हणटात. खंयचो संबंध? ऋणानुबंध. बामण बायल खंयचो संबंध ते? ऋणानुबंध. चेडूं आवय बापूस खंयचो संबंध? ऋणानुबंध. आतां 6 म्हयन्यान गेलो की 20 वर्सान गेलो, आमकां दुख्ख जाता, जाल्यार ऋण जालें तागेलें. एंड जावच कशें की म्हळ्यार ऋण एंड जाता जाल्यार आमी कल्पना कशी करता की म्हळ्यार तो गेलो, ताणें डायवोर्स दिले, सपरेशन जालें, ऋण जालें तें. ऋण जाल्या नंतर वचून परत एक घडटा. आतां गुरू शिश्य ते ऋणानुबंध ते. मागशीं कशें की तुमगेलें ऋण हांगा आसा, ह्या जन्मांत न्हय तें. व्यक्ती इम्पॉर्टंट न्हय, खंय की गुरू लिंक जाल्ले आसा तुमी. म्हूण ती बुद्धी देवान आजी कशें केल्या म्हळ्यार ती बुद्धी तुमगेल्या स्थित दवरल्या ह्या जन्मांत. आनी देवान कंटिन्यू तुमगेलें तें मागचें साधन कंप्लीट जालें ना म्हण देव म्हणटा आतां कंप्लीट करून घेया तुमी. आतां आमी ही केन्ना देवान अशी आमकां वेवस्था केल्या तें स्पीड जायना न्ही तुमगेलें. आमगेलें स्पीड ना, तुमी आमकां फस्ट गियर घालून बसले. आज कशें आसा म्हळ्यार वेहिकलान तूं पयलें 4 गियर आशिल्ले, 5 आशिल्ले, 6 गियर, आतां 7 गियर येवचा पडला. आतां इतलो आसतना फस्ट गियर आनी 7 गियर खंय पडला, 6 गियर आमकां स्लो स्पीड आसा. फास्ट वचचे तुमी प्रयत्न करता. आनी हे लौकीक संबंध केन्ना ऋण एंड जाता तेन्ना ऑटोमॅटीक हें पळय घडटा. म्हूण ताजे खातीर म्हणटा पळय कोण चेडूं जालें तशें मरता, कोण 1 म्हयन्यान उरता, कोण 3 म्हयन्यान उरता. ऋण तितलें उरता, ताजे खातीर आयिल्लें उरतलें प्रपंचाक. आनी ऋण जालें नंतर फायनली कशें की म्हळ्यार पुराय लोकांनी लोन घेतलें बँकान. एकल्यालो लोन 50 लाख, तो 50 लाख तो तुमी क्लियर करना. आनी एकल्यान काडले 500 रुपये, सो 500 रुपये दिले तशीच तो क्लियर फुडें जावन वता. तशीं ती खंतकेक चड येता, आयलो अर्द तास भितर मरता. म्हटल्यार ऋण तितलें आशिल्लें तें आवय बापूयचें ऋण वसूल केलें गेलें. आनी कोण की सिजरियन म्हळें डिलिव्हरी जाता 2 लाख गेले, तें वसुलूय कायल्लें आसता बापयलेक. नंतर सुपारी डॉक्टर दिवस दिता, तुगेलें ऋण आसा पळय ताका दिवस दिता. म्हळ्यार प्रत्येक वेव्हार आसा पळय हें पळय ऋणानुबंध. गुरू शिश्य आसूं हें पळय आसूं तें ऋण पसून तो मागीर कितें जाता हो नाका म्हूण दिसता आमकां, तें ऋण कट जाता. द वेरी फॅक्ट की तसो विचार येता हे आंगडी आमकां नाका, आज हागेलें व्यार नाका थंय वचें म्हळ्यार ऋण कट जालें म्हूण तो तुमकां विचार येता. सो लौकीक संबंध ऋणानुबंध आशिल्ले निमित्त आनी तें ऋण वाडोवचें ना तुमी. आतां तुमी करचें ना ऋण वाडोवचें ना. फुकट खावन येवचें परस की म्हळ्यार ऋण वाडोवचें. सो तें कितलें कमी तुमी तें परस उणें करता तितलें तुमगेलें ऋण कमी जाता. आनी सेकंडली ताच्यान परत दोश येता न्ही आमकां, खंय गेलो फुकट म्हणून पेमटी जावन खावचें तो परत दोश आमकां येतोय. आतां आमकां एक एकल्यान एक अभिप्राय सांगिल्लो आसा द्वैत, अद्वैत, विशिश्ट द्वैत. हें आमी खंयच्यान पडका म्हणून आमकां जाय जाल्यार कशें की म्हळ्यार परमात्मा हें भिन्न तें भिन्न तें एकची हें परत आमकां आवश्यकता ना. आज जाय जाल्यार कशें की म्हळ्यार देव. म्हण आमी तुमकां मातशें एक दृश्टांत दिलें. हें दृश्टांत रिपिटेडली सांगता कारण कशें की म्हळ्यार मस्त शिकता आसता दृश्टांत आमी. परत परत सांगता म्हळ्यार तुमकां तें उडगास करता. असल्यांत आमी पडले म्हूण, असल विशयांत आमी पडचे न्हय. आमकां जाय जाल्यार देव देवस्थानाक कितले पडले आसतले, कितलो खर्च जालो आसतलो हें पण आमकां खबर ना. आमी देवाक येयले, देवा पळयता हें पळय खर्च आमचो पळय कसो जाता, कितलो तुमकां लोक आसा कामाक हें अवश्यकता ना. सो दोग लोक वता आशिल्ले आनी आंब्याचें तोट आसा पळय गेले.
एकलो गेलो तेव्हा लायक कलता बसलो किती लांब बस सांगा किती धाडप मागीर एक आंब्याक कितलं फल धरलें कितल्यान कितलें इन्कम येतालें म्हण हो तांतू चौकशेन उरलो कितलें आंबे आसा कितलें झाड आसा कितलें वर्स जालें कितलें वर्स लागता आनी एकलो गेलो दोस केलो 2 आंबे खाले ताट आनी कसलोय गेलो ना तो म्हणटा की तुम्ही सेकंड कॅटेगरी पडता म्हण तुमकां कशें जालें तुमकां आंबे झाड घालचे पडले पळय की तूं गेलो आंबे खावपाक त्या सोडून घेवन तूं कडलें कितले आंबे धरले कितलें इन्कम आसा एक झाडाक कितलें इतल्या झाडाक कितलें जाता हें आमकां नाका आशिल्लें तांकां दोन बुधवंत कोण मेळयले सिधा वचून ताणें दोस करून 2 आंबे खावं नायत ताका काम दे आंबे कसं मेळत हें पळोवप फुडें चिंता कळ्ळें तेन्ना भांगर घेता कितलो लेट आशिल्लो तुमी मारतना आतां कितलें हें तुका नाका तुका तें देव जावं कळ्ळें देव पळोवचें माणसं पळोवचें वचचें तें कितलें आतां पळय आमकां कशें जालें कोणाक देव नाका असलो विचार परत येता आनी देव जाले नंतर देवाले विचार करता आनी हें परत कसलो विचार करना आतां मसलो काल पळयलो आसतलो तुमी आमकां देवस्थान येवचें आसा जेवण आसता की म्हूण देवा गेले तेन्ना जेवण इम्पॉर्टंट आमकां देव इम्पॉर्टंट आनी देवाक आयले नंतर खंय तर वेवस्थीत जाल्लें आसता आनी आमगेल्या अनुभवार जर आमी पळयलें न्ही खंय तुमी आतां गेले तेन्ना खंय उणी जालें ना आनी उणी जालें ना अशें की म्हळ्यार तो प्रसाद म्हूण स्विकार केले तुमी सगळे दिवस भूक लागली 2-3 एग्जांपल म्हगेल्या जिवनांत जाल्ले आसा मागचे कडेन आमी तिरुपती गेले तेन्ना रिटर्न येताना मळीबागल म्हूण एक आसा आनी मळीबागलांत थंय व्हड एक मारूती आसा आनी कृष्णान महाभारत जेन्ना अर्जुनाक सांगिल्लें खंय हे जाग्यार तुवें मारुती स्थापन कर म्हूण थंय गेले आमी मळीबागेला गेले मारुतीचें दर्शन जालें मागीर कशें नाशिल्लें की म्हळ्यार आनी कसन थंय आसा म्हूण आमी कशीं वेहिकल आमगेर येता आसता न्ही पळोवन वचचें अवलोकन करता आमकां कशें नासलें तसं पुण्य ह्या दृश्टीन न्हय तर परत स्थान आमकां माहीम कळटा न्ही एक ऑब्जर्वेशन म्हळ्यार आमी परत अवलोकन कशें करता मागीर थंय एक मठ आशिल्लो मठ म्हळ्यार कोण म्हळ्यार व्यास हांगेल परंपरेचो राघवन स्वामी प्रल्हाद व्यास मागीर राघवेंद्र अशें पळय थंय गेले मागीर थंय म्हळालें स्वामी आतां नाच हांगा तुमी इट वॉज अरावंड 12 o'clock दनपारां आनी जेवण करून वचात मागीर तो म्हणालो आस की पळयता म्हणून कित्याक म्हळ्यार जेवण बेगीन जालें आसल्यार जेवण करून वचका जायत मात आमकां कशें ना म्हणचें जायना न्ही आतां कशें आतां जेवण इम्पॉर्टंट न्हय त्या मनशाला आमी कशें करता म्हळ्यार भावन पळोवपाक आनी आमगेल्यान मसलो चलता प्रॉब्लम आसा हांवें पळयलें तो ना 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 म्हाका तो पोट भरलें हांव मध्य आनी घेवचें ना परत तशें न्ही केन्ना तोंडार डायरेक्ट आमी केन्ना इन्सल्ट करचें ना थोडें कशें तरी कळ्ळें इवन तुमकां शुगर आसलें की थोडें घेवं ताणें दिलें म्हूण ना ना ताका बेजार जाता आनी तो मनान जर घेतल्यार शुगर तुमकां कामां करना तशें जायना ताका मागीर तो गेलो ना पुरा खाल जालें पायस आसा म्हळां आतां म्हणटा पळय पायस तो खंयचो म्हळ्यार आमी हें म्हणटा न्ही तांदळा पायस कसो म्हणटा आमी तांदळा पायस करता ताका कितें म्हणटा तें ना आनीक शब्द दूद पाक दूद पाक ताणें दूद पाक आमकां एक खाण दिलो आनी तुमकां सांगता हांवें तें दूद पाक कशें आशिल्लें की थंय एक दूद पाक केल्लो आमकां भोक ना सगळे दिवस तितलें टेस्ट आनी तितलें हें तुमकां पोट भरून गेलें वेवस्था कोण केली देवान केली सो तशें मस्कडां पळय आमी गेले तेन्ना खंय तरी एक देव वेवस्था करता आमकां खंयची चिंता करता म्हणना सो खंयचो मनीस परमात्मा चिंतन करता 24 hours तो देव सगळे 24 hours सगळे चिंतन तो करता मागीर भक्ताक कसलें उणी जावं नये म्हूण आनी विवेकानंदान 2-3 एग्जांपल अशें जाल्ले आसा एक वचप सगळे वचून पयशे दिसना तेन्ना
आतां आमी पळयल्यार आमगेलें आध्यात्म 5 स्टार अध्यात्म आमगेलें पुरो साधन आमगेलें तांगेलें तशें न्ही पाप देवळां ना. आनी परमहंसाल गेले तेन्ना पाप हांगा परत भायर गेले. हक्क शास्त्र गुरुल काम मुखार व्हरका न्ही. गुरू ना जाल्यार कोण एक्सेप्ट करता तुमकां? कोण एक्सेप्ट करना. घरा भायर गेले तांकां. आमी पाप लोकांक मोटिवेट करता तांकां. तेन्ना तितलो पावर ना, तितलें हें ना ताका. अशें करून आमी हें करता तें करता म्हणून खंय खंय ते पाप एक मडकी घरा वता जेवणा ना. 8-8 दिवस जेवण ना खंय. आनी स्वामी विवेकानंदान एक जेवणा 15 किलोमीटर गेल्लो आसतो भीक मागता तेन्ना. आज व्होट जाल्लो म्हणटकीर कसलो दिवस काडले पळय तें तर मुखार. सो तशें तो संचार करता आसता. एक दीस ट्रेना वताना देवळांत दुड्ड ना ताका. कोण कितें टिकेट काडली तशें करून ती पाप वता आशिल्लो. नॉर्थांत तें नॉर्थाक केलो कोण तो स्वीट मार्ट आसा पळय ताका प्रेरण जाय की अमके कंपार्टमेंटाली एक स्वामी वचून आसा आनी तो स्टेशना वचून ते परत घेवन वचून राब म्हूण आनी फुडले संन्यास येता म्हणून काडले आनी तें सुचन जालें न्ही ताका घेवन येता. आनी विवेकानंदाक आश्चर्य जाता म्हाका भूक लागल्या कशें कळ्ळें. तेन्ना तो म्हणटा म्हाका रामान कशें कितें म्हाका सुचन दिली की अमके वेळार एक ट्रेन येवचें आसा थंय वचून दिवं काम म्हूण आमी हें खाली सांगचें न्ही तत्वज्ञान देव पुरा करता. नगर जिवनांत सुद्दां तशें जाल्लें आसा. प्रॅक्टिकल एक सांगचें म्हळ्यार तेन्ना एकादशी व्रत गुरुजीन सांगलें तूं एकादशी करता म्हणून म्हळ्यार आमगेले वैष्णव संप्रदायांत करता पडटा. आतां संप्रदाय असो म्हणून गुरुजीन सांगिल्लें न्ही तें खंय ते आमगे डिसिप्लीन येवंक न्ही अध्यात्म. तेन्ना एकादशी कशें म्हळ्यार आमी खावचें कसलें नाशिल्लें. खाली दनपार ताक दही आनी रात्री दूद आनी 1 किंवा 2 केळें फ्रुट्स आनी कसलें ना. आनी आसले घरांत तूं कॅश्यू नट्स आसले 1-2 तितले न्हय 1-2 आसले. एक दीस कशें जालें की म्हळ्यार दुसरे दीस कॅश्यू नट ना. ते जाय म्हूण अशें न्ही उडीक आसत न्ही परत आज खाली जाला म्हणून. सो दुसरे दीस एकादशी पळयल्यार बागलांत कॅश्यू नटीक पॅकेट आसा. हें कोण बिलीव करीत न्ही. हें म्हगेले जिवनांत जाल्ली घटना. एक कॅश्यू पॅकेट आसा न्ही ते घरांत प्रत्यक्ष आसा. म्हळ्यार देव पुरो वेवस्थीत करता. एक सांगचें म्हळ्यार कन्विक्शन जाय म्हूण आज आमी खंयच्या परिस्थितीर कोणाक सरेंडर जायना कशें लायक म्हळ्यार आमकां तसो देवान कशें केलां. आनी एक बेस्ट एग्जांपल म्हळ्यार हें एक देवस्थान दुड्ड घेवन बांदचें काम गेलें की न्हय म्हूण मसलो कशें म्हणटाची टाटा बिर्लाल्यार सुद्दां जायना आसलें देवस्थान बांदता म्हूण. पयशे आसताले तांगेले जाल्यार हे टायप देवस्थान बांदचें तें जायना. बरें देवस्थान बांदलें म्हूण जालें देव येवंक न्ही थंय. देवस्थान मसलोक बांदताची जाल्यार देवाली उपस्थित उरता थंय. आनी तो उपस्थित उरता जाल्यार देवालो संकल्प फसता. आमी केल्लो म्हूण न्हय तें आमगेली भक्ती म्हूण न्हय देवाक हांगा बसका आशिल्ली. आनी केन्ना देवाक बसका म्हूण आसा देव हांगा तेन्ना हालना. देवाक दिसता की हांव हांगा तेन्ना वचचें म्हूण. इनिशियली हांव मसलोण म्हणल्यार तुमकां सुमार लोकांक म्हणलें सिदा थंय पटयता सिदा देवस्थान बंद करून वचका म्हूण. हांवें तेन्ना म्हणलें म्हाळशे वचचें आयिल्लें ना म्हणून. म्हाळशे राबचें आयलें हांगा आनी थंय वचत तुगेले इच्छा प्रमाण वचचें संकल्प तुमगेले इच्छा प्रमाण वचना थंय म्हूण आतां आमी ते रिजल्ट पळयता आसत. थंय देवालो संकल्प आशिल्ले निमित्त आमी ताका कांय करूंक शकना. सो कृष्णान भगवत गीतांत तो पुरा ताणें 3 कॅटेगरीज केल्या. श्रद्धा, सात्विक, राजसीक, भक्ती, दान 3 कॅटेगरी केल्या. राजसीक, दान, सात्विक हें पळय. आतां थोडे आमी पॉयंट्स केले. श्रद्धा ही श्रद्धा सात्विक लोकांक कशी आसता म्हळ्यार तांकां खंयचे आसक्ती अभिलाशा कसन उरना. राजसीक लोकांक आसा तृप्ती ना. आनी तामसीक लोकांक कशें की म्हळ्यार लोकांक वायट कशें तरी जाय ताका डिस्ट्रक्टीव मेंटालिटी म्हणटा न्ही. आनी राक्षस तें प्रिडॉमिनंट क्वॉलिटी की लोकांक बरें जावचें न्ही तातूंत तांकां आनंद मेळटा. एकलो पडले म्हळ्यार आनंद मेळटा
आता आमकां वैरायला आनंद मेळटा सात्विक लोक तांकां तशें न्ही. सांगेल पूजा सात्विक लोकांना पूजा कशी असते म्हणाली त्यांनी देवताला पूजा करते त्यांनी हायेस्ट देव म्हणता आपल्याला ब्रह्मा विष्णू महेश्वर दत्तात्रय तो हानी ह्या पूजा वचनाचे खंयचे त्या सती ह्या सती पळय पळय फातर मारी मिळालं हें मिळालं भूत मिळालं तेच मिळालं असेल पळय वचनात तांकां आनी तांणी पूजा कशी करता की म्हळाली हें म्हगेलें एक ड्युटी म्हूण आज आमकां मस्त लोकांना नाता आमी कॅज्युअल टायम आयला केलें आनी हें तशें करचें ना कर्तव्य दृश्टीन पूजा कोणटा ती सात्विक भक्ती आतां तुमकां मेसेज जाता की केन्ना तरी रेगुलर आसात तुमी थोडे लोक हांव मेळना आमगेल्या ग्रुपान थोडे लोक मेळना आसा एक कळ्ळां म्हगेलें जायना तें आनी करना हें एक्चुअली येवं न्ही तुमी डिसिप्लीन म्हणून जाय आसल्यार हें कर्तव्य दृश्टीन तुमी नित्य कसं न्ही थोडें केलें तें कळटा बट डू इट रेगुलरली आतां म्हणटा आमी 100 डेज जायन हेचेच तूं 15 की 20 24 वॉट एवर इट इज तें तुमी फिक्स कर जाल्यार थोडे मिनिमम म्हण आमी मिनिमम म्हण तुमी फिक्स करून घेवपा पडटा आनी म्हगेलो एक अनुभव आहा रे नामस्मरण म्हणटा तें ताका तसलें न्हय येता वता आतां तशें पळयलां रे म्हगेले लेका रे सगळे दिवस कांय काम करना न्ही तुमी भले काम करता उरता की नामस्मरण करत न्ही आयदन घांसन करचेंच की न्ही कोयर काडटना करचेंच न्ही करचेंच आमकां अभ्यास जालना तोठां काम करतना करचें येता पूजा करतना करचें येता बसान करचें येता एक कशें म्हळ्यार हें विचार कर न्ही दुसरें प्रपंचा विचार भायर घालता आनी हें आयलें तशें तें ऑटोमॅटीक वता खंयचें क्लीन उदक आयलें तशें वायट उदक वता न्ही हें तुमी अशें फ्लश करात तेन्ना कशें तें वता म्हण हें पयला क्लीन उदक आसलें राम स्मरण करता पयला तें स्मरण पयला तुमी हाडात सो सात्वीक पूजा कशी आसता म्हळ्यार तांणी देवताल पूजा कर्तव्य दृश्टीन फला अपेक्षा ना तांकां तसलें मागनात तांणी कोण सात्वीक लोक म्हाका एक भाग्य देवाली पूजा इतलेंच ताका आनी कसलें तें नाका आनी ताका समाधान मेळटा पूजा केलें आनी खंयचे मनीस म्हणटा देवाली सेवा करून हांगा येवनच न्ही आनीकच समाधान ना म्हळ्यार कशें की म्हळ्यार तो सात्वीक भक्ती न्ही तागे आमकां समाधान आसा की ना आसा भगवगी म्हणटा आसा तुमगेलो भक्ती खंय येता सात्वीक भक्ती जाली आसा न्ही हय न्ही आं म्हळ्यार एक गुड इंडिकेशन की तुमी राजसी कॅटेगरी नाची तामस नाच आमी तामस नाच एटलिस्ट तामस नाच आमी तशें कोणाक आमकां बुद्दी ना आतां इन बिटवीन आसतात आमी राजसीक आनी सात्वीक आतां 100% सात्वीक हांव म्हणना बट लागीं लागीं आसा टिल्टींग टुवर्ड्स म्हणटा न्ही तुमी ह्या कडेन येता आसाची इट्स अ गुड इंडिकेशन सो सात्वीक भक्ती तुमी देवताले हांव पयर दोन म्हणटा आसा परमश्रेश्ठ आमकां तत्व विष्णू तत्वाचें आराधन आमकां देवान योग दिला आनी आमकां भाग हाजें आनी कसलें ना हाजें श्रेश्ठ भाग्य ना आमकां देवताल आराधन आमकां भाग दिला उच्च देवता कर्तव्य दृश्टीन आमकां करता आसाची तें तुमी सांगता म्हण हांव पळयतां हांगा येवचें तुमी काम करता काय म्हूण येताचे कोणें हांगा बसून खावचें कोणें ना आमगेल्या ग्रुपान आनी तसलें हांगा येनाचे म्हण हांव केन्ना म्हणटा आमकां तें पुरा 750 800 लोक घेवन करचें कसलें नाका पुरो लोक कांय खातीर तयार जायना पुरो लोक तयार जायनाचे जावचे लिमिटेड आनी कोण येता आसा ते पयला तांगे इनवॉल्वमेंट आसा टोटल आतां खंय तरी एकलो आसता कांय करचें ना ताका बट तवें चेंज जाता मागीर पळोवन तो खंय जाता तवें चेंज जाता आनी जाल्लें आसता तशें आतां राजसीक भक्ती कशी आसता म्हळ्यार तांगेलो पुजा उद्देश कसन तरी मेळका आतां राजा हांव राजा जावं मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर जावं प्रायम मिनिस्टर जावं आतां राजकारणी पयला करता पळय देव देवस्थान पयला भोंवतात तांणी म्हण म्हाका तो योग येवका म्हूण सो राजसीक भक्ती आसता तांगेले लागीं बट तांगेलें इंटेंशन कशें म्हळ्यार देवाला कसन तरी इन रिटर्न तांकां कसन तरी मेळका सो तेच प्रमाणे तामसीक लोक कसं करतात म्हळ्यार भूत प्रेत आराधना मंत्राक थंय प्राधान्य मंत्रहीन मंत्र कसं ना तांगेले लागीं शास्त्र विरुद्ध हें असल उपचार आसा पळय शास्त्रान परमिटेड ना तें शास्त्र विरुद्ध सो आतां सात्वीक लोक कोण पूजा करता तांकां समाधान आसा
तुमी आतां बशिल्ले समाधान आसा न्ही. आनी राजसीक आनी तामसीक तांकां रेस्टलेस बसून ते करतला खंय समाधान ना तांकां. कित्याक तांगेले गुणच तशे आसा. सो सात्वीक भक्त आमी करता तेन्ना म्हळ्यार पीस ऑफ मायंड, समाधान, तृप्ती पयला तुमकां मेळटा. तपस्स आनी दान तेणे आमी 3 कॅटेगरी केल्या कृष्णाक. सात्वीक तपस्स, राजसीक तपस्स आनी तामसीक. तपस्स म्हळ्यार तपश्चर्या ताप म्हणटा आमी. हें तपस्स आमी कशें करता म्हळ्यार सात्वीक लोकांना देवा प्रीत पावका म्हूण. कशें करता तागेले खातीर न्ही, देवा प्रीत पावका. आनी ताणें तो कसो करता म्हळ्यार योग्य जाग्यार करता. हिमालय वता, केदारनाथ वता, बद्री वता, मार्केटां बसना तो. आनी बाकी लोक खंय खंय बसून जालें जालें ताका कावंट केलें जालें. राम नाम केल्या वरी टी व्ही पळयता बसता राम राम राम, लक्ष परत थंय. ते रामा पावना. राम नाम करता तुमी रामार लक्ष उरता. आनी राम नाम जप करता नंबर दिवचे आडना, मार हें गुंतावूच तांकां. 101 मिनट भितर जाता आनी जालें 120. तसोच जप करून कसं प्रयोजन ना. म्हणून आमी पयलीं टार्गेट घालें, हें घालें. बट आतां तुमी पळया 108 जप करताले, म्हण फिरयता वता 108 जायना. 1 मिनटान 3 म्हण पास जाले तुमगेले. हांव पळयलें सुमार लोकांक बटाले. आमकां जर 5 मिनट घेतल्यार 5 मिनटान 300 जाले म्हणटा तो. बाय एनी स्टँडर्ड नॉट पॉसिबल. खंयचे स्टँडर्ड गेले. एक प्रॅक्टिकल एग्जांपल दिता. तेन्ना आमी विष्णू गायत्री अनुश्ठान 24 लक्ष जपाचें अनुश्ठान माड्डोळा केलें. फर्स्ट दिवस कशें जालें की म्हळ्यार आमगेले रिक्वायरमेंट म्हाका दिसता 80 ब्राह्मिन्स पर डे ह्या टायमार. कॅल्क्युलेशन काडलें आमी. आनी त्या प्रमाणे 8 दिवसांतून पर डे 3 लाख जप जावंक आमकां. 8 दिवसाचें अनुश्ठान तें 24 लक्ष म्हळ्यार 3 लाख जप जावंक. मागीर होम आसा तें वेगळें. पयले दिवस आमगेलें 70,000 जालें. डेफसीट कितलें पडलें 70. 3 लाखांक 230 डेफसीट. मागीर प्रश्न आयलो मुखार कशें जातालें म्हणून. अशेंच हांव मदन भट रात्री गेलो. हांव टेन्शन घेतिल्लें ना मस्त. जाल्यार मनीस विचार येता. अशें बशिल्लो अशें बसलो कशें की म्हळें कशें जातलें म्हणालो. कित्याक काजीची बॅकलॉग आसा मुखार कशें. हांव म्हळें तूं टेन्शन घेवं नाका. तुका खाली जपाट टेन्शन, म्हाका म्हळ्यार पयशां टेन्शन आसा. कितें मेन दुड्डाचें. आनी आमकां गट्टी कळ्ळें. स्टार्ट केलें दुड्ड ना म्हगेलें. पयशे ना. एक्चुअली सांगता पयशे ना म्हगेले. खर्च करून जालें, स्टार्ट करून जालें. ताका धैर्य मॅड म्हणटात, मॅड हें म्हणटात ताका कळ्ळें. ताका मॅड डिसिजन अशें कितें मॅड म्हळ्यार आसूं. म्हळ्यार तुका तसो कशें टेन्शन म्हळ्यार तुगेलें टेन्शन म्हाका आसना. येजमान हांव. म्हाका इक्वली तें आसा जप जालें म्हाका आसा. पयलें आनी म्हाका लोक अरेंजमेंट करता. 80 ब्राह्मिन्स प्लस ताका हें परत अनेक प्रकार सामग्री हाडटा, तूप हें तें पुरो. तेन्ना म्हाका दिसता 4 की 5 क्विंटल तूप हें आमगेलें तीड. हय 6 क्विंटल कितें गेलां. 6 क्विंटल तीड हय. आसूं तें व्हडलें देवान घेतिल्लें तें खंय उणी जालें. तें मागीर पळयलें देवालो संकल्प न्ही तो. पुरो पूर्ण जावंक गेलो. म्हण हांव म्हणटा तें तुमकां सात्वीक भावन जर केलें तर देव स्विकार करता आनी खंयचे तुमकां प्रॉब्लम येना ते. हें तप करता देवाले प्रितीक मानसीक म्हूण केलें. म्हाका कसो नितांत मागचें नाशिल्लें देवालें. हें करून म्हाका संतोश म्हाका त्रास आशिल्लो. बट त्रास म्हूण हांव केलो ना. हायस्ट प्रॉब्लम आशिल्लो म्हाका तेन्ना. जाल्यार हांव हाका लिंक केलें ना खंयच्याक. मागीर ते विष्णू गायत्रीक हांव लिंक केलें ना. आनी अनुकूल आसा म्हूण हांव केलें नाशिल्लें. म्हगेलो पयशे आसा म्हूण हांव केलें ना. आनी पयशे आशिल्ले लोक म्हाका सरताचे. जाल्यार हांव कशें केलें. हांव म्हळें आनी हांव येना. हांव येता येवं न्ही हांव स्टार्टिंगा म्हळें. हांव म्हळें अहंकार येता तें देवान करून घेतलें. सो सात्वीक लोकल तपस्स, देवाल प्रितीक, देशकाल तो पळयता योग्य जाग्यार जावका, टायम पळयता, मुहूर्त काडटा आनी सत्पात्रीक दान करता. कोणाक दान करता सत्पात्री. कोण दान केलें म्हूण जालें ना. ताणें म्हणटा की कोण पातळच आसता करा.
पण गरज आसा पण ती क्वॉलिटीज आसा तांकां तुमी दान करता म्हणून आनीक म्हत्व म्हळ्यारी सात्वीक भक्तीन तो सात्वीक तपश्चर्य दान करताना अहंकार अहम म्हणल्यार येना ताका ममकार येना ते म्हण आमी इदन्न मम म्हणटा पळय हें मागेलें न्हय प्रत्येक आमी देवाला काम करताना कृष्णार्पण इदन्न मम सो ताणें दिल्लें तुमी हात लावन तुमगेलें म्हणटा आमकां तागेलें तें तागेलेंची तुमगेलें आसलें तें कितलें गेलें तागेलें आसलें तागेलें जालें न्ही तेगेलें आतां तुमगेलें आसलें तुमगेलें म्हणनाकात ते कोण म्हणाली देवान म्हण आमी केन्ना म्हणटा आशिल्लें हें मागेलें न्हय आनी आमी गुरुजी खर्च करताले खर्च आमी म्हणनाय तशीं गुरुजी दिता आशिल्लें नागेलें कसन ना कशें करता म्हण म्हळें म्हगेलें न्हय हें म्हगेलें न्हय 5 आसूं 10 रुपया म्हगेलें न्हय हें परत देवान दिलें न्हय आनी हें जो पर्यंत थंयच्यान वचना म्हगेलें म्हणून उरलें थंय जाल्यार एक मजा म्हळ्यारी तें पयलें गेलें थंय फाल्यां परची कसो प्रोब्लम फाल्यां कशें म्हण तो प्रश्न आज येता जाल्यार फाल्यां म्हणून देवान कसो हें केलें तें वेवस्थीत जालें म्हाका म्हण आमी लक्षांत दिल्यार हात खाली जाता गरीब जाता की पुवर जाता तेंच कशेंच ना देवा खातीर एक ध्येय दवरून तुमी कितलें दिता आनी तुमगेलें बल वाडटा आनी प्रॅक्टिकल एग्जांपल हांगा आसा झिरो बेस नाजी हें पळय आमकां सपनांत सुद्दां येवचें जायना की आमकां परत आसलें एक देवळ बांदची योग दिला म्हण देवान राजस्थीक लोकांलें तप आनी दान कशें काय म्हळ्यार दाखोवचे खातीर अशें करून ताणें दिलें अशें म्हणून मातशें कळ गोकर्णाक आनी ती कोण गेलें खंय सावथ गोंयाक भट शेटी गिट्ट आसा तें 5 रिंग घालून घेवन कितले खर्च जावं कर म्हण खंय ताणें हें वयतलें हें दाखयता खंय तो ताका दाखोवता एक्सरसायज भटाक क्लू मेळटा हे मागीर भट सोडटा हेका ताका क्लू मेळ्ळा आनी परत तो म्हणटा कितले खर्च जावं म्हण हांवें कशान दाखयलें वॉट 300-400 रुपया तेका आले टायम एका म्हाका 40-50 वर्सां ताणें कोण घेवन मागीर अशें जालें म्हळ्यार हागेले 5 मुद्दे दवरचे प्रश्न येता वसूल केलें ताणें म्हळ्यार हांव म्हणचें हें तुमी दाखोवचें केल्लें पळय चित्रकार केलें तें दाखोवचें हें दाखोवता तें दाखोवता म्हण गर्द करपाचें पुरो ताका राजसीक म्हणटा ती प्रतिश्ठा आयल्या हांगा आनी सेकेंडली हें दान करतना तो कशें तरी म्हाका दितलो फाल्यां ह्या दृश्टीन चड लोक देव दिता तो मागीर आमकां दारिद्र्य येवं नये ह्या भावनेन करचें ना प्रत्यु उपकार अपेक्षेन आनी देहाक कश्ट जावं नये म्हूण असल उद्देशान आमी करतात सो तें तुमी करनाका ती संकोचान करनाका ती फ्री मायंडान करात सात्वीक नेचरान करा म्हूण बरें तामसी लोक कशें करता की म्हळ्यार अश्रद्धा श्रद्धा ना ताका करता म्हळ्यार करता तो कोण सांगलें श्रद्धा ना ताका आनी हांगा कशें म्हळ्यार धार्मीक जिवनांत तो म्हळ्यार स्पिरिच्युअल लायनांत तो श्रद्धा इम्पॉर्टंट तुमकां व्हड असेट हांगा श्रद्धा फेथ म्हणटा ताका आनीक व्हड म्हळ्यार फेथ आनी अश्रद्धेन केल्यार कसो देवाक पावना श्रद्धावान लभते ज्ञान म्हणटा श्रद्धावान लभते भगवान देव कोणा मेळटा कोणाक श्रद्धा आसा ताका मेळटा ज्ञान कोणाक मेळटा म्हळ्यार कोणाक श्रद्धा आसा ताका मेळटा जाल्यार हे तामसे लोक कसो करता म्हळ्यार तांकां श्रद्धा ना अनेक कसं म्हळ्यार ताणें करचें म्हळ्यार ताका त्रास जावं म्हूण हागेलो बरेचशे विचार करनाका ताका वेपार जावं न्ही आमी कसो मारता ताका वेपार जावं तुगेलो वाडलो म्हूण तूं मागता ताका वाडला शिवाय तुगेलें ना तूं आतां कसो करता देवा लागीं तागेलें वाडलें म्हण आमगेलें वाडलें म्हळ्यार जालें न्ही वाट सिंपल आसा तांगेलें थिंकींग उरना कोणें तामस लोकांक कशें तरी करून ताका लोकोवता हो वैराण गेलो कितें जाता ताणें बुडका हाणें बुडका असो तांगेले थेर कोणालें हे तामसीक लोकांलें अश्रद्धा लोकांक पीड करता तिरस्कार बुद्दीन करचें न्ही तेंच प्रमाणें दान कोणा म्हळ्यार अपात्र लोकांक दान करचें योग्यता पळयनाची टायम घेवन कसो पळोवच ना तांणी म्हण तांगेलें पयलो पळय सांजे काम करता रात्री माठ बरें केन्ना करता तें रात्री हें असलेंच बुद्धी खंयची म्हळ्यार देश काल तांणी कसो पळयनात आनी हे तामसे लोकांक म्हळ्यार तांणी वर्णाश्रम त्याग केलो दे आर नॉट पर्टिक्युलर अबावट इट
कोण कसं करता आम्ही केन्ना म्हणतात ब्राह्मणाने करचें न्हय तांणी कशें केलें म्हळ्यार जी तामस बुद्दीचो ब्राह्मणाचें काम करता म्हणून तो अर्थ हें तुमकां आतां कळ्ळें आतां तुमी हे कॅटेगरी पडच्या वचनाका खंयचें आमी ना चिंतता बट इवन तेन्ना तुमी हांव क्लॅरिफाय करता आसा तुमगेलें पुजा कशें उरता तुमगेलें दान कशें उरता तपश्चर्या कशें उरता नामस्मरण कशें उरता म्हळ्यार सात्वीक भावनेन उरता अनेक पॉयंट जर घेतल्यार ज्ञान सात्वीक लोकांक ज्ञान कशें आसता म्हळ्यार तांगेले तिळवळीक सर्वांत देव पळयतात तेन्ना ताका आनी हाका फरक करना हें सात्वीक ज्ञान एक पळोवचें सर्वांत एक पळोवचें तो पळोवच्याक सर्वांत निर्दोश पळयता निर्दोश गूण तागेले कोणाक दोश पळयना तो निर्दोश गूण आनी तो पूर्ण म्हणून अशें लागता कोणाक तो पळय मायनस पॉयंट सोदना चूक सोदना सो दॅट इज दॅट आतां राजसीक कशें म्हळ्यार तो डिस्क्रिमिनेट करता ताक्केक हक्केक हांव पळयलें हांगाच थोडे एग्जांपल आसा गृह प्रवेश करपाची ताका एक नमुने कोल्ड ड्रिंक हाका एक नमुने कोल्ड ड्रिंक एकल्याक बिस्लरी आनी एकल्याक लोकल ब्रेड जेवणा आयटम तशीं एक जातीची एक नमुने मेन्यू आनी परत करले तशें फंक्शन तें एकच न्ही फंक्शन केन्ना एक आसा ना तुमी दिवचे दोनूय आयटम ते परत इक्वल दिवन काड न्ही म्हळ्यार तुमकां कसलो सांगता तुमगेलें चूक जावं न्ही आनी कोणें जर केल्यार कितें बेजार जाता पळय तुमी अशें करता म्हूण केल्यार बेजार जाता तशें करचें ना जेवण म्हूण केन्ना तितून इक्वल दिवका आनी पंक्ती भेद कर न्ही म्हण हांव केन्ना म्हणटा तांकां देल तिका म्हणटा उरता तुमी एक म्हाका स्पेशल म्हूण करनाकात आमी ओटू एक आसा न्ही तें तुमी हाडचें पळयलें एक नमुने लोकांक दिसता खंय स्पेशल हाडल्या म्हूण आनी तें हाडचें स्टायल पळोवता तुमी अशें करून तें हाडून घेवन आनी परत सांगलें कसं तेंच आसता तेंच आसता हाडचें स्टायल पळयलें आमी हाका कसं केक सुपर हाडला म्हूण दिसता आनी आमकां तें जायना तें आमी 100 वेळा सांगलें आमगेलें इम्प्रुवमेंट जायना खावचें एक न्ही पोळ्या पीठ एकच आसता तांकां कशें म्हाका म्हण स्पेशल ग्रायंड केल्लें उरना तांकां आनी हें सांगतकीर तेन्ना तांगेलें करता वचपाची हांव मागीर सांगता आसता आनी तें चालू आसता पद्दत हें तुमी सुदारणां करून घेवका हें पळय एक्सेप्टेड न्हय आमगेलें सात्वीक जिवनांत एक्सेप्टेड न्हय पंक्ती भेद करनाकात तुमी ताकेक हाकेक करनाकात तें आमी कशें न्ही मुठा मनी खावन आयले न्ही ग्रावंडनट ऑयल खालें तुप खालें लोणी खालें कळ्ळें सुकें खाल्लें आसा म्हूण ताका सुकें आसलें म्हाका सुकें चलता ताका तेल आसलें म्हाका चलता तें डिस्क्रिमिनेट केन्ना करनाकात तारतम्य करचें ना तुमी आनी हें ज्ञान आसून तुमी खरें निर्दोश म्हणून गोतला आसून कळ्ळें हें कल्पना अशें तुमी उरचें हें कशें तुमकां मागता येना तेन्ना देव निर्दोश आसा म्हणून हें कोण जालें राजसीक लोकांक तामसीक लोकांक कशें म्हळ्यार तांगेलें ज्ञान अज्ञानान कवर जालें तें काळोख भरला तांगेल्या माथ्यान हें तामसीक लोकां लागीं कसं करता म्हूण तांकां वचना म्हणून येसू क्रिस्ताक केन्ना तांणी चडयलें पळय शिलबेर ताणें म्हणलें खंय तांकां देवा फॉरगिव देम म्हूण तें कसं करता म्हूण तांकां वचना म्हूण सो आज आमी तें स्टँड घेवपाक पडटा तो मनीस तें कसं करता म्हूण तांकां वचना तर कॉन्सिक्वन्स कसो म्हूण वचना देवा तूं माफ कर म्हणटा सो अज्ञानान हांगेलें ज्ञान धांपेल आसा अधर्माचे धर्म म्हणटा तांणी रॉंगच रायट म्हणटा आनी कलियुगांत तें चलता आसा तो रॉंग सायड येता आनी तो म्हणटा हांव सुमार वेळ पळयलें तुगेले सायड येता तो म्हणल्यार तुका इतलें जाग नाका म्हूण म्हाका विचार तूं अशें तुगेले सायडीन येवं अशें येता तेणे म्हाका म्हणटा तुका कितें जाग आसा तो म्हाका म्हणटा ताका कसो लोक कसो म्हणटा रॉंगच रायट म्हणटले हे तामसीक लोक आनी तांगेल्या मनांत कशें म्हळ्यार जिवचे भ्रम म्हूण जीव भ्रम न्ही जीव आनी आत्मा वेगवेगळे आनी कसं म्हणटा म्हळ्यार जिवचे आत्मा म्हूण आत्मा आत्मा जीव जीव केन्ना तुमी हायर स्टेज वता थंय एक जाता टील दॅन हांगा डिफरन्शिएशन आसा आतां तुमी देव की मनीस तुमी आतां तुमी देव म्हणटा ते तुमकां म्हणचें कळ्ळें त्या पर्यंत तुमकां येना त्या पर्यंत तुमी हांव देव म्हणचें येना हांव केन्ना म्हणलें सपरेट आसा तुमी देव वेगळें तुमगेलें आनी आत्मा वेगळें बरें आतां आहार खंयचे प्रकारचे आसा पळय सात्वीक लोक खंयचे घेताचे राजसीक खंयचे घेताचे आनी तामसीक खंयचे घेता आहार जर विचार केल्यार सात्वीक लोक आयुश्य वृद्धी खंयचे जाता तें आहार घेतात रसयुक्त आहार
कसा वृद्धी जाता आयुष्य वृद्धी जावचें आहार हांकां प्रिय पण सात्विक लोकांक तांचो सत्व प्रधान तांचो स्वभाव चेंज जाता बल वाडटा आरोग्य सुदारण जाता सुख रसयुक्त आहार रस आशिल्ले म्हणजे तांकां परत तूप हें परत जास्त जाय पडटा कोणाक हे ब्राह्मणाक रसयुक्त आहार आनी आहार कशी आसता म्हळ्यार तांकां तृप्ती मेळटा हाका खंयचे म्हणटा म्हळ्यार सात्विक आहार म्हणटात तें कोणा प्रिय म्हळ्यार सात्विक लोकांक प्रिय आतां राजसीक आहार कशे आसता पळय मिरसांग घाल तितलो उणी ताका सू जावका हांव केन्ना म्हणटा तुमी जाय तितलें घाला म्हूण एकदम आमचें एकदम तीख एकदम हें खंयचें ऑयल हें अति म्हणटा पळय अति उष्ण अति निरस हें हाज्यान कशें जाता म्हळ्यार आतां हें वाजयले नंतर म्हाका पयलींच्यान म्हगेली कल्पना आसा म्हळ्यार शरिरान तुमी खंयचो आहार घेतलो भितर हें जाता पळय आदर खंयची गडबड घालता म्हण म्हाका पयलीं दोन दिसता आशिल्लें आतां हें भगवद्गीतान पळय तशें आसता म्हळ्यार तुमगेलो आहार कशें जावप म्हणजे ध्यान भितर पळय पूज्य पडचो आनी कशें कितें फिलींग घेवन तयार म्हणजे आहार समजें म्हण तुमी लेखता दिदर कशें की ओके बट भितर तें तागेलें काम करता सो असल आहार रोग निर्माण करता तें तुमी कॅरफूल उरता सात्वीक खातीर तुमी कॉन्सन्ट्रेट करा बट तामसी लोक ते खंयचे आहार घेता म्हळ्यार तामस आहार कालचे पयस म्हळ्यार तांकां आनी प्रीत आनी तुमी पळयलें आसतलें चड लोक मातसो 8-8 दिवस करून खातात ते टेस्ट म्हणटात तेन्ना 8-8 दिवस फ्रेश नासता तांकां सो फ्रिजार दवरलें काडचें आनी हें करचें पण हांव केन्ना म्हणटा फ्रिजार दवरचें बंद करा उरल्यार दवरचें आतां आनी कशें न्ही जास्त करून फ्रिजार दवरचें फाल्यां काम उरचें आमकां तशें करनाका तुमकां कशें बाय चान्स उरल्यार दवरचें बाय प्लॅनिंग तुमी फ्रिजार दवरनाकाची सो आनी प्रिय आहार खंयचे म्हळ्यार शेळ म्हणटा पळय शेळ जाल्यार शेळ म्हणटा तंगड म्हणटाले तें सत्वनाथांचो निरस आहार कसलें चलता तांकां शीत जालें जालें निरस सत्व रहीत पुश्टी जालें तें कितें जाता हे तामस लोकांक आनी तुमी सायबाजांचो गेल्यार पळयलें आसतलें एक सायडीन पुराय जेवताचे एक कोण हांव शिरकल्लो सिरसी गेलो बँका येताना एक सायब म्हण घरा कडेन की तांगेलें पार्ट आशिल्ली तांदूळ व्हेलो म्हाका तें पळयलें जाल्यार म्हाका ओंकार आयलें एक ताट लागून पुलाय उचकून तें खाता थंय आनी म्हाका तो खावंक येता आमी थंय पळयलें म्हाका धांवन आयलो फूल जालें तर बस मागीर बस म्हणून घेवन ना बाटल्या म्हणटलीं असल आहार पळय तुवें उश्टी खावचें तेच मागीर दुर्गंध तांकां बेगीन वास आयलो तें कितें चलता कालचें आमकां बेळशेल म्हणटाले आमी तशें चलता तांकां दुर्गंध युक्त अपवित्र आहार स्विकार करतात तांणी आनी ते नॉट फीट फॉर कन्जम्पशन आसता पळय तसो आहार तांणी स्विकार करचे सो हे आहार संकायले मागीर सूख हें परत फाल्यां घेवन सात्वीक सूख म्हळ्यार खंयचें राजसीक म्हळ्यार खंयचें तामसीक भगवद्गीतान सुद्दां आसता कांय व्हड विशय न्ही कृष्णान अनेक असुर राक्षसांक वध केल्लें आसा आतां प्रकाशसूर म्हणून एक राक्षसाक कृष्णान कशी संवार केला म्हणून हे अध्यायांत आसा परीक्षित राज शुकमहर्षीला प्रश्न घालता आसा हे पूज्य महामुनी हें आतां मजा दिसता पळय हें प्रॅक्टिकल हूय तो प्रश्न घालता आसा कोण परीक्षीत कोण शुकमुनीक भगवान हे महामुनी शंकर पळयल्यार सर्व भोग सोडला ताणें वच अशें तुमकां स्मशानवासी पुरास्कल्द आनी इतलेंच एक वस्त्र ताका म्हणजे वागडाम करता म्हणजे तितलेंच गांवन घेवन जाल्यार तागेलें उपासन कोण करता पळय
तात्पुरा मेळटा. आतां ते विरक्त आशिल्ल्या मनशाक आराधन केल्यार विरक्त येवपाची लागता, पळय की न्ही. जाल्यार तात्पुरा प्रकार देव आसूं असुर आसूं श्रीमंत आनी भोग संपन्न जातात तांणी ईश्वराला आराधन केलें. तद्विरुद्ध विष्णू जर आराधन केल्यार तो लक्ष्मीपती, पळय की न्ही, आराधन केल्यार ताका उपासन कोण करता तो परत काण घेता. तो धनहीन जाता कळ्ळें आनी ताका वैराग्य प्राप्त जाता. आतां वैराग्य कोण ईश्वराक भक्ती कोण करता ताका प्राप्त जावंक आशिल्लें. जाल्यार हांगा विष्णू भक्त केलो का लक्ष्मीपती सगळो अशें दितलो तो. हें कशें विचित्र म्हूण ताका परीक्षित राजाक एक प्रश्न आयलो. तो विष्णू भक्त धनहीन जाताची आनी वैराग्य प्राप्त जाता, विरक्त जाता, ईश्वर भक्त प्रॉस्पर जाताची. तो पळयता ताका ड्रेस पळयल्यार तागेलें कसं ना. हें अशें कशें म्हूण तो प्रश्न घालता. दोगो लोक म्हळ्यार दोगो लोक इक्वल न्ही, ब्रह्मा विष्णू महेश्वर पुरा इक्वल रँकींग आसा. त्याग आनी भोग विरुद्ध स्वभावाचे आसाचे म्हूण. ईश्वर त्याग केलो जाल्यार भोग दिता आनी विष्णू भोगप्रिय जाल्यार तो त्याग शिकयता. हें कशें म्हूण तद्विरुद्ध कशें जाता. आनी खंय न्ही कोणाक जाल्यार ताका विचार केल्यार हें पयस दिसता. त्यागेल उपासन केल्या नंतर भोग मेळटा ईश्वराले, आनी लक्ष्मीपतील उपासन केल्यार परावता. हें कशी म्हूण ताका एक प्रश्न निर्माण जालो. म्हाका एक डावट आसा तें क्लियर करता म्हूण कृष्णान कसो मेळ्ळें की म्हळ्यार केन्ना ज्ञानी पुरुश मेळटा पळय, योग गुरू मेळटा की पुरो डावट्स क्लियर करा म्हूण. आनी अनलेस युअर डावट्स आर क्लियर तुमी मुखार वचनाचे अध्यात्म मार्गांत. म्हूण तो म्हणटा गुरू प्रश्न घाला तुमी मेळटा न्हू आनी परत क्लियर करून घ्या तुमकां डावट्स म्हूण. सो आतां ताका गुरू मेळ्ळो कोणाक परीक्षित राजाक सुकुमारसी म्हूण ताका परत संशय क्लियर करून घेता तो. प्रश्न येता न्ही कोणाला आराधन केलें बरें म्हूण अमकें थंय की तशें ताका तेका प्रश्न आयला हागेलें आराधन करता की तागेलें आराधन करता म्हूण. तेन्ना सुकुमारसी म्हणटा की हे परीक्षित राजा शिव आसा पळय ईश्वर सदां तागेले शक्तीन युक्त आसता. तो सत्वादी गुणान मेळगन अहंकाराक अधिष्ठान आसता. विष्णूला हें ना. अधिष्ठान अहंकार युक्त आसता. वैकारिक तैजस तामस हे अहंकाराचे भेद. आनी त्रिविध अहंकारान दश इंद्रिय पंचमहाभूत एक मन अशी 16 विकार आसता काय मनशाक. आमकां 16 विकार खंयचे म्हळ्यार दश इंद्रिय. इंद्रिय धा आमगेलें. पंचमहाभूत आसाची प्लस मन हे 16 विकार आसा आमगेले. मन विकार आसा काय ना आसा. पंचभूत विकार आसा हे विकार आमगेले आसा. सो खंयचें उपासन केलें तकी हें कोणालें आसा पळय उपासन केलें तकी खंयचें देवालय समस्त ऐश्वर्य मेळटा. सो ईश्वराला आराधन केल्यार ऐश्वर्य कसलें मेळटा म्हळ्यार हें तागेलें गुण आसा. विष्णूला तें ना. विष्णूला हें ना, ईश्वराला तें आसा म्हूण आमी विष्णू प्रदान करचें कारण परमसात्वीक तो. भगवगीताक पोजिशन दिलें ना ताका. पोजिशन दिवपाक ताका तसो गूण आसा म्हणून आमी तें परत दिलें. जाल्यार श्रीहरी वेगळो. तो कसो की म्हळ्यार हें प्रकृती आसा पळय ताजे वयर आमचो ना तो प्रकृती सर्कल ना, ईश्वर सर्कल. प्रकृती वयर आसा पुरुशोत्तम तो. पुरुशांत उत्तम पुरुशोत्तम. पुरुशोत्तम प्राकृत गुणरहीत हे गुण ना तागेले. खंयचे अहंकार संपलास 10+5 कसं ना तागेले. एकच तागेले आशिल्लें खंयचे म्हळ्यार सात्वीक. तागेले कसले ना सर्वज्ञ मूर्ती तो. ताका परत गोत आसा देवाक. सर्वाला अंतकरणात बसला तो साक्षी. कोण कोणाक कसं तत्पर विष्णूक तें परत गोत आसा. आनी तागेलें कोण भजन करता म्हळ्यार तागेलें आराधन करता, तागेलें कोण नामस्मरण करता तांगेलो पुरो गुण वताचे. हें स्वभाव वता तांगेलो म्हळ्यार हें परत काण घेतात. हें परत विकार न्ही आतां आमकां पयशे बट्टी करता हें परत विकार न्ही तें. सो तागेलें आराधन केलें निमित्त परत आमकां विकार वता. ताका कसलें नाका दिसता. सो विष्णू भक्ताक विष्णू मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण. घर नाका, दार नाका, संवसार नाका, कसलें नाका. परीक्षित राजा मातशें तुगेलो आज्य आसा पळय युधिश्टर
ताता ताणें हे प्रश्न विचारलो म्हाका, ताणें होच प्रश्न विचारला. ताणें हो प्रश्न अश्वमेध याद करतना, भागवत धर्म वर्णन करताना होच प्रश्न केल्लो. परीक्षित महाराज मनुष्याला कल्याणा खातीर, बरेपणा खातीर यदुवंशांतो जन्मायेलो श्रीकृष्ण परमात्मा सर्वशक्त परमेश्वर उद्धार करता आयला तुमगेल्या वंशाक. यदुवंशात जल्मा आयला तो मनुकुल उद्धार करच्याक आयला तसो महात्मा तो. आनी धर्मरायाने हे प्रश्न आयकूंक घेवन ताका उत्तर मेळ्ळें काय म्हणून परमप्रितीन ताणें उत्तर दिलें. आतां भगवान कृष्ण म्हणटा, आतां कृष्णाक हांवें प्रश्न घालो धर्मराय खूच प्रश्न ताणें ताका घाला कोण कृष्णाक, हें कशें केलें कृष्णा येता म्हण. तेन्ना कृष्ण म्हणटा पळय, म्हाजो बरें छंद आसा हें. कृष्ण परमात्मा युधिश्ठरा म्हाका कोणा बरें अनुग्रह करता म्हण आसा, पुरो काणगे सांग तांगेलें. सो आदी तुमी कश्ट म्हण घेवं नाका ती. ते कश्ट आमी अनुग्रह म्हण घेवका, देवाले वर म्हण घेवका आमी. म्हण भक्त लोक असं म्हणटात आनी दी म्हण. आनी खंयचें तेंच मागीर न्ही. देवा तूं आतां सोडून वता जाल्यार आमगेलें पुराय जालें, राज्य मेळ्ळें म्हणून. आमकां हें राज्य नाका. सो आमकां देव जे राज्य नाका, आमकां ऐश्वर्य नाका. सो धर्मराय हांव कोणाक अनुग्रह करता म्हण करता, तांगेले पोला संपत्ती काण घेता म्हण. ताका झिरो बेस कंट्रो वयता. ताका मेगेल म्हणून कांय उरनाय. काल आमी तें एग्जाम्पल घेतलें जाता. ताका एक मेगेल म्हणून उरलें आनी तें गुडिचेल म्हण मुडके. कांय जर गेल्यार तो मेगेल्याक पावता म्हण. तो मेगेल पावचे खातीर हांव कसन करता म्हळ्यार, मेगेलें म्हण ताका कसन दवरचें दिना हांव. तेन्ना ताका कसन घेता म्हळ्यार एक वर्सा मेगेल म्हळ्यार कृष्ण म्हण. सो मेगेल कृष्ण मेगेल म्हाळसा म्हण केन्ना येता हांव देवाल्या पावता. त्या पर्यंत आमी पावनाची. आमी हे वटेन भांगर दवरून घेवन बसल्याची, हे वटेन चार घर दवरून घेवन बसल्याची, हे वटेन आनी कसन कितें दवरून बसल्याची. हें सोडून गेले मात देवाला वचचें ना आमी. हें सोडचें येता की तुमकां? सोडचें येना देखील. देवाला वचचें कशें? हें हांगा दवरून घेवचें, ताका धरचें तें जायना. हें सोडा कळ्ळें. तेन्ना तो मेळटा, ताका धरचें येता तुमकां. ताका धर कळ्ळें. हें धरलें ताका धरचें येना तुमकां. म्हण तुमी कितें करा म्हळ्यार ताका धर काय म्हण आसलेलें यू मिनिमायज दीस. अशें परत तुमी उण करा. सो हांव परत तांगेलें काण घेता आनी देव पळय कितें छंद म्हणटा. केन्ना तागेलें कसन ना म्हूण करता पळय, तो निर्दंड जाता. एकले सोडून वता खंय, तागेलें कसन ना म्हूण. आमगेलें कोण चौकोल्ड आमगेलें सोयर आसता पळय, तांगेलें सेवा जायना हांगा. कसलें मेळना कळ्ळें. उपास सुद्दां हांगा आयल्यार कोणूय येना तुमगेलें. आनी कशें म्हळ्यार आयदर हाका खंय दिवचें जाता म्हूण तो येना. हें प्रॅक्टिकल हांव पळयलें कळ्ळें. तुमी कश्ट केल्यार कोण येना ती. सुखाक जो पुरो येता तो आमगेलो तेका म्हूण. आनी केन्ना पोजिशन आसा, पयशे आसा, पुरो येतात. म्हण म्हाका एक उदाहरण सांगिल्लें आमगेले प्रिंसिपलाचें. हें आमी जिवनांत पळयलें. मूळ तांकां कारवार एक सुंकेरी म्हूण आसा, आचार्य घराण्याचो, गरीबी पाप. बनारस हिंदू म्हळ्यार आमकां तें थोडे फिलांथ्रोपिस्ट म्हूण आसता पळय, दानी. तांकां पाप हेल्प केलें ताका. आनी वचून तो बनारस शिकलो. मागीर M.Com करून बॉम्बे येयलो. तो म्हणटा तेन्ना परत ड्रेस पायजमा संपला न्ही. M.Com करून येता. तो म्हणटा 8-8 दिवस हांव रेल्वे स्टेशनार काडले म्हूण. आनी आमगेले संबंद सुणशे भोंवता आसा म्हणटा आशिल्लो. मागीर तो तागेलें कशें कितें केल्लो, कॉलेजींत जॉब मेळ्ळें, वायस प्रिंसिपल जालो. तेन्ना तो म्हणटा म्हगेलो मामालो चेडो, म्हगेलो काका पर्मनंट सूर केलो म्हूण. हांव केन्ना रेल्वे स्टेशन भोंवता आशिल्लो. बॉम्बे कोणी लावंक घेनात तुमी. बॉम्बे कोणी लावंक घेनात तुमकां. आनी अशें जाल्यार कोण लावंक घेता तें. सो केन्ना म्हाका पोजिशन आयलें, परत मेगेलें म्हणटा तशें आयली. कृष्ण म्हणटा केन्ना तुमगेले पुला पयशे पुला वचता पळय, हांव काण घेता तेन्ना एकले तुमकां सोडून वताचे. आनी तो दुख्खांत आसा म्हणून गोत आसता. हेल्प कर सोडून ताणें कसं करता म्हळ्यार सोडून वताचें. सूख आसल्यार तुमगेलें येताचें, दुख्ख आसल्यार तें तुमगेलें येनाचें. तशें तो म्हणटा. आनी तो पयशे करता म्हळ्यार म्हगेलें गेले न्ही, तो प्रयत्न करता कशें तरी हांव दिना ताका म्हणटा. आनी ताणें सिरकूच नाका म्हणून. एकूच काण घेतलो हांव ताका दिना. तो प्रयत्न करता कळ्ळें. हें करून पळय तें करून पळय म्हूण. हांव खंय यश दिना म्हणटा देव.
तांच्या सक्सेस दिना ताका परत तागेलें काण घेत म्हण तागेलें पोल प्रयत्नच पळय निश्फल करता ताका यश दिना म्हगेल्या भक्ताक मात्र कळ्ळें हांव कोणाक म्हाका भक्त म्हूण करचें आसा हांव स्विकार केलें ताका एक पयसो हांव दिना म्हणटा आनी परत परत तो फेल जाता मागीर तो कसं द्राक्ष म्हणटा पळय तेन्ना मस्त प्रयत्न कर आमस म्हणून गेलो खंय कडेन हें कसं म्हणटा परत परत फेल जाता हें संवसार आमस म्हणटा खंय तो मनीस तांचो प्रयत्न फेल जायना संवसार म्हाका नाका म्हूण ताका विरक्ती हांगा प्राप्त जालें तेन्ना तो म्हणटा तेन्ना हांव ताका कृपा म्हगेलें आशिर्वाद ताका दिता म्हण कारण तें असल एक मनशाक तो कृष्ण परमात्माक म्हणटा आनी म्हगेल्या कृपेन तांकां ह्या वटेन हें परत संवसारीक वस्त गेले तकी अनंत सच्चिदानंद स्वरूपाक परब्रह्म ताका प्राप्त जाता ताका कसं मेळटा हांव मेळटा ताका हें गेलें बट ताका सुप्रीम मेळ्ळें कशें म्हणलें हांवच तांकां मेळटा अशें म्हगेलें अनुग्रह आराधन भारी कठीण सुलभार हांव मेळना म्हूण म्हगेलें म्हाका लागना कशें म्हगेलें म्हाका लागलें तुमकां पुरो काण घेता म्हूण बुधवान तो कशें करता म्हळ्यार देवाल म्हाका वचना पुरो काण घेता म्हूण वचता म्हूण देव म्हणटा म्हगेलें अनुग्रह तितलो सुलभ तुमकां जायना म्हगेलें आराधन तितलें सुलभ न्ही आनी म्हगेलें आराधन कसलें करनाकाचें म्हळ्यार हाजे खातीर म्हूण ताणें कसं करता काय म्हळ्यार भूत प्रेत धरून घेता तें सुलभार काम जाता आनी कृष्णान भगवत गीतार म्हळें म्हगेलें आराधन कोण करता हांवूच मेळटा तांकां म्हूण आनी लौकीक कसं नासता पळय म्हगेलें पोट गेलें म्हगेलें हें वाडटा तेन्ना तें भूत प्रेत तागेलें काम जाता आनी भूत प्रेत भारी खुशी जाता ते म्हणटा तूं ब्राह्मण जावन म्हगेलें आयला की आमगेलें एकलो तशें म्हण ब्राह्मण लोकांक म्हगेलें म्हणलें म्हाका नाका म्हण येतोया म्हूण कळ्ळें कशें कृष्ण तशें मनीस ना कृष्ण म्हणना तशें सो तांणी कसं करता म्हळ्यार लोक म्हाका सोडून घेवन परत दुसरें हांव केलें वेवस्थीत केलें पळय थंय वचून आराधन करपाची तो फुडलो प्रसंग जाता तो भूत प्रेतान ब्राह्मण आयलो आनी खुशी ताका तो म्हगेलो आयलो सो तो भारी खुशीन जावन तागेलें पुरा कसं अपेक्षा पुरा पूर्ण करून दिताची आनी असले देवता भक्ताक पुरा दितात तांणी लक्ष्मी आनी कसं तांचे पुरा अनुग्रह करतात आनी मागीर मदन मध्यान तांणी कसं करता की म्हळ्यार तांगेलो आराध्य देवता कुलदेव परत विसरतात आतां मसलो काळान पळयतात ताका टायम ना देवाला वचपाक परत विसरताची आनी तांणी तिरस्कार करतात देवाक म्हूण हांव तांकां दिना म्हगेल्या भक्तान असल भावन येवं नये तांकां तिरस्कार करचें म्हगेल्या विरुद्ध वचचें येवं नये म्हूण तांणी शुकमहर्शी म्हणटात परीक्षीत राजा ब्रह्मा विष्णू महेश्वर तिगा लोकांक सेम सामर्थ्य आसा अनुग्रह करच्याक सेम सामर्थ्य आसा म्हण आमी एक रँकार दवरलें तांकां शाप दिवचाक सुद्दां सेम सामर्थ्य आसा तो थंय शाप दिवंक शकता हवे दिवंक शकता ईश्वर अनुग्रह करूं शकता विष्णू करूं शकता इक्वल आसात आनी जाल्यार ईश्वर आनी ब्रह्मदेव फुडले प्रसंग जाता जाल्यार कशें जालें कॅपेसिटी एक आसा जाल्यार विष्णू आराधन केलें मातसो टायम तुमकां वता तुम्हाला पिल्ल सेवा कशें दिनात आनी तशें पिल्ल तेगेलच्या बदला म्हगेलें भक्त केला न्ही आतां आमी 1000 दिता पळय 8 दीस केले मरे दिवन सोडयता हांव तशें 8 दीस केलें वेरीफाय करता शिश्टिका मरे लायता विष्णू समय केलें की पळयता तो मनांत कशें आसा तें पळयता शुकमहर्शी म्हणटा ती महादेव आनी ब्रह्म फुडले प्रसंग जातात तांणी आनी वर दिवन सोडतात म्हणून पुराणांत पर मस्त काण आयकलें न्ही फुडले तांणी आनी एट द सेम टायम शाप सुद्दां फुडले दिता खंय तांणी विष्णू शाप तशें तो बारी आतां पळोवन दिता तशें दिना पळयात तुमी आनी तशें न्ही फुडले वर दिता फुडले शाप सुद्दां दितात तांगेलें तें क्वॉलिटी जाल्यार कृष्ण आमगेलो विष्णू तशें न्ही भगवान कृष्ण आसा पळय तशें न्ही आनी ह्या विशयांत तुमकां मागशीं एक इतिहासाचें घटन सांगता म्हणटा भगवान शंकर एक वेळ कसं करता म्हळ्यार वरकासूर म्हणलें एक राक्षसाक वर दिवन त्रासान पडलो ईश्वर त्रासान पडला आतां वर दिले नंतर त्रासान पडचें न्ही आतां ईश्वरान कसं म्हळ्यार ताणें तपस्क म्हणून फुल्लो तागेलो मातसो शंकर शंकर म्हणून ताणें आनी ताका वर दिवन सोड आनी त्रासान पडलो त्रासान पडला तो परीक्षीत राजा शकुनी पुत्र आशिल्लो वरकासूर शकुनी म्हळ्यार होच शकुनी न्ही आतां तें नाम कॉमन आसा ती तो शकुनी तागेलो बापूय पुत्र आशिल्लो वरकासूर ते कितें राक्षसूच पळय
बुद्ध भ्रश्ट जाल्लो तांकां तसं बुद्धी उरना तांकां बुद्ध भ्रश्ट जाल्लो एक दीस वचून ताका नारद ताका नारद खंय गेलो तिका आसंत नारद महर्षी पळयत ताका आनी तांकां वंदन करता आनी स्वामी तो म्हणटा देवतान तो शीघ्र प्रसन्न कोण जाता म्हूण कोण विचारता प्रकाश नारद मुनी 3 देव आयकले कोण प्रसन्न कुडले जाता आमकां फास्ट जावका न्ही इन्स्टंट जावका कोणाक टायम नाही नारद मुनी म्हणटा तूं एक काम कर शंकर भोळा शंकर तागेलो आराधन करले तो पळोवन अशें ब्लँक चेक सायन करून दिता अमावंट घेवन बरें जाता कळ्ळें ब्लँक चेक दिता तुका तुवें सायन मारून घेवन तुवें एनकॅश कर आराधन कर आनी तूं कसं जायतें तागेलो बलान प्राप्त सकल मनोरथ तुगेलो पूर्ण जाता म्हूण आनी थोडे तूं गूण आसून प्रार्थना केले अति शीघ्र तो प्रसन्न जाता चूक केले तशी तो तेच चिता मारी चूक केले तकी तो क्रोध येता ताका चूक करनाका आनी खाली स्तुती कर खूड तुगेलें काम जाता म्हूण ताका उपदेश दिता मागीर तो म्हणटा रावण बाणासूर ते परत तांणी सुलभार ताका बस करून घेतले शंकराला भक्त ते तुमी पळयलां गुरुचें तेच न्ही आनी ताणें शंकराला वर प्राप्त करून घेतलें आनी ताणें शिवान कशें केलें म्हळ्यार 10 जन परत दिलें आनी तो म्हणटा म्हाका आत्मलिंग सुद्दां दिता म्हणटा ताका गुरुचंद्र आसलें तें हेंच दिता म्हणटा ताका तसोच देव तो फुडले परत दिता अतुल ऐश्वर्य तांकां प्राप्त करून दिता आनी राक्षसान कैलास गेल्ले आसलें मागीर कैलास पळत गेलें बाणासुरान रक्षण हेका शंकराक हें करून ताका त्रासान उडयल्लें आसा मातशी ताका सुलभ उपाय मेळ्ळो कोणाक वरकासुराक नारद जालो उपदेश वय दिसलो ताका हें सुलभ उपाय जालो म्हणून तो कसो करता म्हळ्यार केदार क्षेत्र वता केदारनाथ थंय वचून अग्नी शंकराले मोख म्हूण जगता हें अग्नी आसा न्ही ईश्वराचें तोंड म्हूण हें कटकून ताका घालता ईश्वर अर्पण करता मागीर सर्व शरिराचें मांसखंड काडून होम आराधन मुखांतर उग्र तपस करता ह्या प्रकार 6 दिवस उपास केले भगवान शंकर प्रसन्न जायना एक पीस काडून घालतो यज्ञाक प्रसन्न जायना तेन्ना ताका दुख्ख जाता 7 दिवस कसं करता हें रुंड आसता पळय तें कटकून तांकां अर्पण करता म्हण तो तलवार काडून घेवन दापता कोण प्रकाश तो परत न्हावन होम करून अर्पण करता म्हणटाना सुखमत परिचित राजा प्रपंचांत कोणी तरी दुख्खान आत्महत्या करता प्रयत्न केला रे आमी राबयता की तसोच तो दयाळ शंकर भगवान शंकर वृकासुराले आत्मघात जावचे पयलींची जीव काण घेवचे पयलींची अग्निकुंडांतल्यान वयर येता आनी वयर येवन ताका हातान ताका धरता तशकरनाक म्हूण ताका धरता मागीर शिवल स्पर्श जातलीची तागेले अंगांक परत चैतन्य येलें ईश्वराचो स्पर्श जाला न्ही ताका हृष्टपुष्ट जाले देह आनी भगवान शंकर प्रसन्न जाला देव दिवचा केन्ना तयार जाला देव प्रसन्न जातात न्ही तेन्ना तो म्हणटा प्रकाशुरा फुडाक तुगेलें तपस तूं कसन जाय तें म्हाका हांव दिता म्हूण हांव शंकर म्हणटा असो शरणागत जालो हांव रक्षक म्हाका कोण शरण आयले हांव ताका अर्पण कर हांवूच ताका दिता म्हूण तूं कसन जाय तें म्हाका म्हूण केवल उदकाभिशेकन करून हांव संतुश्ट जाता तूं केन्ना शरीरच दिवच्या भायर सरला हांव कितलो प्रसन्न जाला तूं लायक म्हूण आनी हें तुगेलें शरीर व्यर्थ तूं विनाश करून घेवं नाका अत्यंत पापी वृकासूर एक्चुअली पापी तो सर्व लोकांक भंय हाडटलो तसलो बर मागता आसा वृकासूर म्हणटा आसा देवा कोण कोणा वयर हांव हात दवरता पळय ताणें मरका म्हूण आनी वर मागता कसं म्हणटा ताणें मेळ्ळें घेतला पडटा सात्विकांनी तेंची कॅटेगरी राक्षस म्हण तामस येता पळय कोण कोणाले तो हात दवरता पळय तो मरका काय तागेलो बरं हात कसा मेळचे आसा म्हणटा सांगा सर्पाक अमृत पिवल्या बरें जालें सर्प ऑलरेडी पॉयजन ताका तुवें पोसल्या कळ्ळें अमृत घालून पोसल्या तो कितलो उगरी जातालो तशें आतां ईश्वरान करून केलें कमलांनी हाका अमृत दिलें अमृत गटी हाका दिलें
आता ईश्वराला कसं मिळाली त्या सम दिसना जाल्यार हसता हसता कसं केलं की मला ताणें दिवन सोडलें जावं म्हणून दिलें. भगवान शंकरान आसलें सर्वनाशक वर प्राप्त करून घेतलें हाणें हें करता वर प्राप्त करून घेतलें प्रकाशवरान. आनी आतां तो कसो करता म्हळ्यार पार्वतीक माथ्यार हात दवरता म्हणटा. कितलो अहंकार पळय. एक्सपेरिमेंट खंय करता तो पार्वती वयर म्हणपाक भायर सरला. पार्वतीवर हात दवरता तशें लेख ताका म्हणजे ताका आयडिया कसं की म्हळ्यार पार्वतीक अपहरण करता म्हणून सांगता. म्हूण तो कसं करता की म्हळ्यार ताजे खातीर कसं करता की म्हळ्यार तागे वयर हात दवरून सोडल्या. कोण दिल्या पळय तागे वयर म्हळ्यार पार्वती व्हरची येता नाका अशें ताणें विचार केलो आनी तो परीक्षा करता भायर सरलात. आनी ईश्वरान दिले वर ताका तें बाण तागे वयर सोडटा आसलो. आनी तागेलें म्हाका शंकराक कळ्ळें आतां. शंकरान धांवता सुरू केल्यात. शंकराक कांय करचें ना कित्याक म्हळ्यार हात दवर धांवन धांवन धांवनच पळय धांवन शंकर कामाक जाता हो सोडटा ताका तो सोडना. शंकर धांवता धांवताच पळय आनी शंकराचो भितो आसा कळ्ळें तें प्राण संकट म्हाका आयले म्हण हांव वर्देन हांव त्रासान पडलें म्हण. शंकर म्हाका पळयता सोडना एक्क कामाक धांवता मुखार. पडता पडता परत शंकर मुखार वचून हें संकट पार करता खंयच्या देवताक हेल्प करना शंकराक. तांगे हात दवरले तांगेलो भंय आसलें ताका प्रोटेक्शन दिवन तागेलो हात दवरलो ताका वर मेळ्ळें म्हण कोणूय मुखार येनाय. पण धांवचें एकच काम जाता अशें पळयता कोणूय पळयताच. आतां आमी कोण पळयता पळय तें तुमकांच न्हय परत चेडलेक मात मर्डर करता परत पळयता कोणूय मुखार विडियो काडटा बसता तें काम पळय अशें तशें जालें परत पळयताची कोण रिस्क घेवपाक तयार न्हय. आतां ईश्वराक कसं करता म्हूण दिसना परत काळोख मागीर तो प्रकाश युक्त वैकुंठाक गेलो. वचून खंय वचून पडटा वैकुंठाक वचून थंय पावता. साक्षात श्रीमन नारायण वैकुंठ थंय वास करून आसा. संन्यासी लोकांक एकमात्र परमगती भक्तांक एकमात्र परमगती ज्ञानीक एकमात्र परमगती आशिल्लो. तशें जाल्यार अभय दितलो सर्व लोकांक प्रोटेक्शन अश्युरन्स दितलो. महाविष्णू पळय नंतर ते आनी आमी रिटर्न येनाच. वैकुंठाक गेले परत आमी येनाच मातशें कठीण आसा गेल्यार मात्र येवची तो प्रश्न ना मातशें जायना तें वैकुंठाक पावला तो आनी विष्णूक कळ्ळें शंकर पडला म्हण तापत्रयान तो संकटला पडला म्हण विष्णूक कळ्ळें ताका सर्व हें न्हय तो सर्व कसं म्हण कळटा. भक्त भयहारी भक्ताल पयलो भंय निवारण करतलो महाविष्णू तो भक्त भयहारी भगवंत योग निद्राम तुल्यान ब्रह्मचारी रूप निधान करून घेतलो प्रकाशरा कडेन वतात. आनी कसं केलें ना तो ब्रह्मचारी वेश घाला महाविष्णू संकट ताका कळ्ळें तागेलें शंकराक कसो लायला म्हूण. भगवंत मौंजे मेखला मौंजे बंद मेखला घालता न्हय घालें कपटी न्हय तो कितलो म्हणटा कृष्ण कृष्ण मृग चर्म हातांत दंड रुद्राक्षमाला धारण करून घेतलें आनी प्रत्येक अंगान तो धगधग जावचो दिव्यज्योत प्रकाश लागेल हातांत दर्भ घेतला खंय आनी प्रकाश शिवराक पळयता आनी तो नम्रतेन ताका वंदन करता. आतां ब्रह्मचारी वेशधारी भगवंत म्हणटा तो एक्चुअली विष्णू दिसता कोण ब्रह्मचारी दिसता ब्रह्मचारी विष्णूच म्हणटा. हे शकुनी नंदन वृकासुरा तूं टायर्ड जाले वर दिसता म्हूण तूं खंय टायर्ड जाले वर दिसता आसा दूरच्यान आयलें की कशें मातशें दीर्घ प्रयाण केलें की कशें तुवें हे प्रकाशुरा हें शरीर सुखाचें मूल हें सूख मेळटा तूं आतां कसलें आसा तूं कसो प्रॉब्लम आसा सूख येवंक आशिल्लें आनी हद्यान शरिरा निमित्तान सर्व कामना पूर्ण जाता. शरीर कामन पूर्ण करता मिडियम न्ही तें सर्व कामना आमगेलें पूर्ण जाता. हाका केन्ना त्रास दिवं न्ही तूं पळय त्रासान आसल्या बरें दिसता तुगेलें शरीर पळयलें जाल्यार टायर्ड सो दिसता कशें तुजें दंडन करता कशें तूं त्रास केला तूं जाल्यार तुका सर्वसमर्थ आसा पराक्रमी तूं आतां तूं कसं करता म्हण त्रास म्हूण
हांव सांगिल्लें तें योग्य आसल्यार तूं आयकून घे म्हणटालें. हांव सांगिल्लें म्हाका आयकता जाल्यार हांव सांगता तुका आयकून घे. कशें जालें की म्हळ्यार प्रपंचांत लोक सहाय घेवन जाय तितलें काम करून घेतात. हांव पळयलें परस्पर सहाय घेवन मातशें काम करून घेतात. आतां शुकमहर्षी परीक्षीत राजा म्हणटाचे ते परीक्षीत राजा भगवंताला विष्णूला प्रत्येक शब्द आसा पळय अमृतमय खंय ते शब्द तितले सौम्य तागेले मोडी आसा की म्हळ्यार तो कशें गुणायत म्हण तुमकां कळना. तुमचे सर्कल म्हण कळना. उतरांत तो पुरो आसा पळय तें करून घालून तशें अमृतमय तागेलें. आनी ताणें पोला सर्व व्रतांत सांगलें हाणें प्रकाशुराक तागेलें काण घेतलें हाणें. तपस केल्लें हें केल्लें तागेलो उद्देश करून पुराय पुराय ताका कळना तें हागेली स्टोरी कोणाक प्रकाशुराक. आतां भगवंत अशें म्हणटा कळ्ळान तो म्हणटा म्हाका कशें बरें जालें पुरो म्हणटा. महाविष्णू म्हणटा पळय ना तशें तर एक काम कर म्हणटा कळ्ळें तुका बुद्धी ना म्हणटा. ईश्वरार विश्वास दवर की म्हणून कशें थोडे कर्मा की आनी बरें दिलें म्हणून गेलो तूं हे म्हण नाका की म्हण विश्वास दवरनाका कळ्ळें. विश्वास दवरनाका हें तुका गोत ना की म्हण तूं इतलो बुदवंत आसा आनी कोण कोण तो वर दिलो म्हणून विश्वास दवरून बसला तूं. तो स्वता पळय दक्ष प्रजापतीचो शाप आसता गोत आसलें तुमकां तें लग्नाचें. दक्ष प्रजापतीचो शाप आसा आनी तो पिशाच भाव आसता गेले आनी पिशाचें दिलें तूं बरं तें रियल म्हण भोंवतास की म्हण. शंकर पिशाच बाद आसता कोणाक मावालें शाप पडला ताका. आनी तो प्रेत पिशाचाचो सम्राट ईश्वर रुंड मारून तागेली प्रेत पिशाचो सम्राट तो. हे दानवेंद्र तकेंद्र म्हणटात. हे दानवेंद्र प्रकाशुराक तूं इतलो व्हड बुदवंत मनीस मारया सान परत तो नमक घेवन बसला म्हण कसो एडवट करून घेता तो म्हण. तो परत पिशाच आज परत मक्ष आसा आनी तूं ताणें वर दिलें म्हणून तूं हांगा नांता आसा. आतां तूं एक कर जगतगुरू म्हण तूं माथ्यांतून काण उडय. ईश्वर जगतगुरू म्हणच पळय तुगेलें तें माथ्यांतून काण उडय आनी तागेलें विश्वास कसो उतरार दवरला पळय तूं आतां कसो माथ्यांतल्यान काण उडय. भगवगीतेंत ताणें सांगलें म्हण तूं पिशें जावं नाका तूं माथ्यांतल्यान काण उडय आनी तें तूं परीक्षा करच्या वचनाका म्हण. हात दवर तशें म्हणटा म्हणटलें पुरे खोटेंच तें तूं तें काण उडय कळ्ळें. ताणें तुका बरें कशें करून खूश करता केलें म्हण. हे दानव शिरोमणी खंयचे प्रकार शंकरान तिणें तागेलें उत्तर आसा पळय खोटी जाल्यार तें असत्यवादीक तूं ताका मारता. तुका ताणें फसयलें शंकरान तुका फाल्स उलयलें कळ्ळें. तो असत्यवादी कोण शंकर तुमकां शंकर काय म्हळ्यार टक्क पयलीं फिनीश करता म्हण. ताजे निमतान फटवलें बंद करता ताणें कोणें शंकरान आनी कोणें फटवलें तुका आतां कशें फसयल्या पळय कोणाक फसोवन ताणें वर दिवन कळ्ळें तथास्तू म्हणटा तें बंद जावका तागेलें म्हण तुका शंकर हें करता. आतां भगवंतान अशें एक नाटक केलें की म्हळ्यार पिशें जावंक गेलो. ईश्वरालो बरें विसरलो आतां विष्णून तागेलो भंय दिसलो ताका. परीक्षीत राजा शुकमहर्षी म्हणटा की भगवंतालो असलें मोहक उत्तर आसा पळय मोडीचें तें कोण घेवन न्हू अद्भुत तागेलो गोडी उत्तर आसा पळय छंदार उलयल्लें. तो दुर्बुद्धी आशिल्लो कोण तो राक्षस आसा पळय प्रकाशुर ती बुद्धी मंक जाली काय डिम जाली तागेली. पुरा कसो म्हण मात्तें काम करना मंक जालें आनी तें दुर्बुद्धीन तें वर तो विसरलो खंय वर आसा पळय अशें करून घेतलें. हात खंय दवरून गेलो अशें दवरून घेवन थोडे हांव कशें केलें तोच गेलो तोच मेलो म्हण हांगा तात्पर्य कशें की म्हळ्यार त्या क्षणान तो केन्ना तो माथ्यार दवरून घेतला तो मरता तो पळय विष्णून कशें नाटक केलें पळय म्हण आमकां कसन शिक्षण म्हळ्यार आमकां हांगा शिकतास की म्हळ्यार देवान आमकां पुरा दिलें काण घेवपाक कांय वेळ लागना म्हण आमी तशें दिल्लें आसता पळय वेवस्थीत व्हरता तें कशें कपट तें गुरुला सुद्दां एप्लिकेबल जाता.
गुरु दिता काण घेवचो सुद्दां गुरू कोत आसा, देव दिता गुरू काण घेवचा कोत आसा. तशें आमी आमगेलो नाश करून घेवनी. आतां आमी मसलो काम ते करून घेता आसाची कसो ताप जालें पळय सुलभाल मेळना, बट आमी नाश करून घेताचे आमगेले माथ्यार आमी हात दवरून घेताचे. सो आतां पापी आसलो तो प्रकाशवर मेला, सर्व लोकांक खुशी जाली, एक कंटक गेलो, म्हाका कशी कंटक लागसर गेलो पळय. सो सर्व लोक संकटान मुक्त जाल्याची. आनी भगवान पुरुशोत्तम महाविष्णू अशें म्हणटा, देवादी देवा शंकरा कळ्ळें, हे दुश्टाक सगळें पापच नाश केलें. हे संतोशाचे विशय परमेश्वरा महापुरुशाक कोण अपराध करता पळय तो कशें जिवन उरतलो. आतां तूं महापुरुश ईश्वर ताणें अपराध केलो आसा, तो कशें जिवन काडटलो आनी ताका नाश केलें आतां. सो खंयचो मनुश्य दुसऱ्याक वायट करता पळय, महापुरुशाक सज्जन लोकांक वायट करता पळयता तेन्ना तो सकल संबंद जगद्गुरूक अपराध केलो ताका क्लेश लागता, तो कशें जिवन उरतलो म्हण. सो तशें अनंत शक्ती समुद्र आशिल्लो भगवंत महाविष्णू अनंत शक्ती म्हण ताका अनंत म्हणटा आमी. महाविष्णू तागेले एक एक शक्ती उतरान ते सिमे भायर खंय तागेलें उतर कितलें मिनींगफूल, कितलो पावर आसता आनी तो कितलें बोध आसा. तो प्रकृतीकिंत पयलो आशिल्लो साक्षात परमात्मा, तो सगळ्याकिंत वयर आसतो, सगळ्याकिंत मेरून आशिल्लो परमात्मा महाविष्णू तो. आनी तागेलें हें संकट जालें आनी तो सोडयलें ईश्वराक. ईश्वरान सोडयलें संकट जालें आनी सोडयलें. महाविष्णू लिला कोण आयकता आनी कोण सांगता, हांव सांगता आसा, तुमी आयकता, दोगा दोगा फायदो आसा. म्हाका फायदो आसा तुमकां. हे महाविष्णूलें हे प्रसंग कोण आयकता कोण सांगता ताणें संसार बंधनांतल्यान भायर पडटा आनी तांकां शत्रू भंय ना. सो तुमी आयज खंयच्या शत्रूना मुखार वचत आयकलें तुमी आनी बंधनांतल्यान भायर येतात. उरता म्हणून जाल्यार आनी उरा कळ्ळें. आतां उरता म्हणल्यार तुमी आयकलें ना म्हणून आयकलें जाल्यार आसलेली बंधन भायर पडटाची आनी खंयच्या प्रकार भंय ना. म्हणून तुमी निर्भय हाजेर उरता, खंयचे शत्रू येना.